वगळा बाप्पा सर्गा आणि संसाराच्या धनिया बाप्पा रायांच्या राया रत्नांच्या रत्नारा तुवें आमच्या वेळी दाखयल्या त्या अपार काकुळती बसो बाप्पा तुका आमी काळज सांगता तुका अर्गां दिता वय बाप्पा सर पदवेदार देव तूं जावन आसाय धन्याचो धनी तूं जावन आसाय बाप्पा तुज्या सारको दुसरो देव ना सर्गार आनी पृथ्वीर तूं एकलोच देव खरो देव नीज देव पवित्र देव भगेवंत देव परिशुद्ध देव जावन आसाय बाप्पा त्या पासून आमी तुका अर्गां दिता बाप्पा तुका आमी पळोवंक ना तुका आमी देखूंक ना पूण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां तुजी वळख दिवनूच तूं आसाय बाप्पा त्या पासून आमी तुका अर्गां दिता बाप्पा ओडवीक वैभव प्रताप महिमा सगळीं तुजी जावन आसात त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता वय बाप्पा ह्या वेळार आमी तुजीं भुरगीं ह्या दनपाराच्या वेळार वय तुजें उतार आयकूंक आमी सांगता मेळ्ळ्या बाप्पा तुजें उतार जिवें आनी क्रियात्मक म्हणटा तुजें उतार भंगारा प्रास मोलादीक म्हणटा तुजें उतार निथळ म्हणटा पवित्र म्हणटा परिशुद्ध तें जावन आसा ह्या वेळार बाप्पा तेंच उतार आज आमी तुजीं भुरगीं ह्या वेळार आमी आयकूंक येता देखून ह्या वेळार तुजें उतार आमी आयकूंक येता आसतना बाप्पा ह्या वेळार कसलीच अडकळ आमकां हें नशें आमचें तें असलें जें कितें आमकां अडकळ हाडटा तें सगळें तुज्या भोव पवित्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सगळीं सैतानाची कामां तो नाश करून उडय बाप्पा ह्या वेळा बाप्पा तुजें उतार आयकूंक ह्या वेळा आमचें मन तुज्या उतरांत ओडून दी आमचें काळीज तुज्या उतरांत ओडून दी बाप्पा आनी आयकल्लें हर एक उतार बाप्पा तेच खालतेपणान बसूंक आयकूंक तेच तुज्या पवित्र आत्म्याचो आधार आमी समेस्तांक दी म्हूण तुज्या लागीं मागता बाप्पा आनी तशेंच बाप्पा म्हाकाय धैर्य दी उलोवंक आनी जें कितें पवित्र पुस्तकांत आसा तें मात हांवें उसारूंक म्हजें तोंड उगड ह्या उतरां म्हाका सदांच तुका महिमा जावंक वय बाप्पा ह्या मागण्याक महिमा जावं दी म्हूण तुज्या लागीं मागता बाप्पा हें मागणें करता बाप्पा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 आज आमी पळया मोगाचें न्हू नवें वर्स सुरू जालें न्ही नवें वर्स सुरू जावन कितले दीस जाले 10 दीस 4 दीस जाले न्ही वय नव्या वर्साक आमी मॅट दवरलां मोगाचें न्हू पळय आदल्या जिवितांत आमी कितें सगळें करून आयल्या जायते पटी आमी आदल्या जिवीत आमच्या कितल्या परण्या आमच्या ह्या वर्सा आमी कितें मस्त आमी देवाक मानवानात आसलें ह्या देवाच्या विरोध देवाच्या कुशे विरोध आमी कितेंय केलां जावंक पुरो मोगाचें न्हू न्ही पूण देवान आमकां बक्षिलां घेना आमचो देव बक्षिता मोगाचें न्हू आमचो देव काकुळतेन भरलेलो देव न्ही वय की न्ही काकुळतेचो सागर तो दर्यो काकुळतेचो दर्यो मोगाचें न्हू तो देखूनच आतां आमी पळया तें वर्स संपलें आतां नव्या वर्सा आमी आतां मॅट काडटा मोगाचें न्हू आनी आतां आमी जायते पटी सांगिल्लें आसा न्ही आतां नवें वर्स सुरू जालें ह्या नव्या वर्सा पणी हांवें एक कितेंय म्हणी म्हजें तें चेंजीस जाय जाय कितेंय म्हजें तें बदलावण दिसून येजे कितें हांवें त्याग करी जाय कितें करी जाय म्हणून आमी जायते पटी सांगिल्लें आसा न्ही आमी हेरांक सांगचें आसा ह्या वर्सा तुवें तें सोडी जाय ह्या वर्सा तुवें सोडी जाय आमी हेरांक देख दिल्ली आसता न्ही तुवें बिडी सोडी जाय बाबा ती बिडी बरी न्ही बाबा ती सिगरेट बरी न्ही बाबा तें आमाल पिवणें तें बरें न्ही म्हणून आमी हेरांक आमी ल्हान जाल्यार कित्याक आमकां कळटा न्ही जावंक पुरो ओडू पूण आमी तांकां तशें सांगल्यार तांकां कितें जाता आमी तांकां पाड देख दिता गे वायट देख दिता गे बरी देख दिता न्ही तें बरें न्ही कित्याक आतां पळय आतां सोरो म्हणचे आमचें इंजीन कितें आसा आतां हें इंजीन म्हण चिंत्या आतां बायकाचें इंजीन आसा आतां बायकाच्या इंजिनाक पेट्रोल घालच्या बदलाक आमी उदक घाल्यार कितें जाता इंजीन काल जाता समजता गे आनी कितें स्पीड येता गे कितें जाता पाड जाता गे ना तें चिमण येतालें जाल्यार कितें जाता हांगा बायकाक पळया मगोचें न्हू बायकाक उदक घाल्यार कितें घालचें पेट्रोल घालचें घाल्यार पेट्रोल तूं घालचें सुकून डिझेल घाल्यार कितें जाता इंजीन पाड जाता मगोचें न्हू तर ह्या इंजिनाक आमी कितें घालीचें सोरो घालीचें गे ह्या इंजिनाक आमी कितें घालूंक आसा धें उदक घालूंक आसा मगोचें न्हू उदक म्हळ्यार कोण देवाचें उतार मोगाचें न्हू देखूनच ह्या इंजिनाक आमी सोरो आनी परत घाल्यार आमचें इंजिनी बायकाचें इंजीन कशें पाड जाता तशेंच मोगाचें न्हू हाचें लिवर कितें जाता पाड जाता गे ना आजकाल मोगाचें न्हू जायत्यांचें पिवनूच लिवर कितें जावन गेलां पाड जालो सोडी जे म्हण निर्धार करतात पूण सोडूंक बहुत त्रास मारता पूण धाकटेरा लागीं वचून धाकटेरान एक उतार सांगल्यार आज तावन तुजें लिवर चक्कन पुरो सांगल्या उपरांत आज तावन तुवें सोडी जे म्हळ्या उपरांत सोडटात गे ना आनी इल्लो 10 वर्सां जियेचें जाल्यार आनी की म्हाका एक जिवंक आशा आसा म्हणटा आसतना धाकटेरान सांगिल्लें आमी आयकता पूण जायते पटी आमीच आमचो निर्धार काडून घेता पूण आमच्या निर्धारांत आमी चुकोवन पडटा धाकटेर के दाळा सांगता त्या दाळा आमी ताजे की पयलेंच निर्धार काडून घेवंक जाल्लो जाल्यार आमचें लिवर बरें उरतें गे ना न्ही उरता मोगाचें न्हू कित्याक आमकां बादाक करता तें सगळें तेच परी मोगाचें न्हू आमच्या आत्मीक जिवितांत जावंक पुरो आमकां कितें देवाक मानवनात आसलें आमचें तें जें कितें आसा जाल्यार आज ह्या वर्सा पणी हांवें आनी तुवें एक सोडूंक एक ल्हानसो निर्धार काडून घेवची नाका
काणगे जाय मोगाचें न्हू खंयचेय तें जावं दी आतां पळया जायतें आमकां समाधान पाड करचें खंयच्या विशयान चडावत आमचें समाधान पाड जाता खंयच्या विशयान आं खंयच्या विशयान राग आयिल्ल्यार कितें जाता आमचें समाधान आमचें पाड जाता मोगाचें न्हू राग कितें जावन आसा वो आमचें समाधान सगळें पाड करता गी ना तर आतां राग पाताक गी आतां राग पाताक न्हय मोगाचें राग पाताक न्हय कित्याक जेजूक राग आयलो गी ना जेजू कितें जालें देवाळांत कितें करनासलें व्यापार करनासलें मोगाचें न्हू जेजू कितें करता राग आयलो कितें करता छपकाच्या हातूंत कितें करता धांवडयता मोगाचें न्हू राग कित्याक म्हळ्यार रक्ता मसातावन उपजोवचो तो राग कितें जावन आसा रक्ता मसातावन येवचो तो राग पाताक जावन आसा मोगाचें न्हू कित्याक जेजूक बरो रागी आसा पाड रागी आसा न्ही बरो रागी आसा पाड रागी आसा बरो राग आमकां बरें करूंक शिकयता पाड राग आमकां सगळें आमचें नास करून उडयता न्ही सगळें आमकां कितें करता आमचें जिवीतच वायट करता मोगाचें न्हू पळया जायते पटी रागा वरवींच मोगाचें न्हू आज पळया इल्लेशें उलोवणें जालें कांय कितें सोडवणें जालें कालेंय ताणें उलयलें म्हूण चिंत्या आज त्या रागा वरवीं आमी कितें करता आमचो बरो संबंद आमी वगडयता न्ही जांक पुरो बरी इश्ट आमी वगडयता जांक पुरो बरी घोव बायलां पती पत्नी मदीं आसलेलो संबंद बरी बायल आमी वगडयता बरी पतीन आमी भुरगीं आमी वगडयता बरी शेजारां आमी वगडयता बरे इश्ट आमी वगडयता सैरी दैरी आमी सगळे आमी वगडयता कारण कितें एका रागा वरवीं मोगाचें न्हू रागा वरवीं आमी कितें उलयता म्हणून आमकां जायते पटी आमकां कळना कळटा गी आमी उलयलें पूण उलयलें उतार पाडी काडूंक जाता गी त्या रागा वरवीं संबंद वगडलो गी ना बरो संबंद न्ही आमी वगडायलो गी ना जायते पटी आमच्या कामाच्या जाग्यार जावंक पुरो या खंयच्याय आमी खंय आसता थंय जावंक पुरो सभेंत जावंक पुरो या आमी काम करच्या जाग्यार जावंक पुरो खंय जरी जावंक पुरो मोगाचें न्हू आज ती रागा वरवींच आमचें बरें कामय आमी वगडयता सगळे आमी राग वो वायट राग मोगाचें न्हू आमी वगडयता मोगाचें न्हू आतां पवित्र पुस्तकां सांगचें जाल्यार वायट राग कोणाक आमी सरी करयत पाड राग कोण आसो पवित्र पुस्तकांत सांगचें जाल्यार कोण आसो साऊल असो एक राग आसा मागीर कायन असो न्ही कायनान कितें केलें कायनानी काणीक भेटयली आबेलानी काणीक भेटयली मोगाचें न्हू पूण आबेलाची काणीक आबेलाची काणीक सर्वेस्पराक मानवाली पूण कायनाची काणीक सर्वेस्पराक मानवाली ना मोगाचें न्हू पूण पळया आबेल कितें कायन कितें जाता आबेलाची काणीक सर्वेस्पराक मानवाली म्हणून कायन कितें जाता हांगा रागार जाता मोगाचें न्हू आनी रागार जाल्लो देव कितें पळयता आनी सर्वेस्पर कोणाक पळयता रागार जाल्ल्या कायनाक तो पळयता मोगाचें न्हू कायना कित्याक तूं रागार जालाय म्हणटा आसतना जर तूं बरें केल्यार तुवें कित्याक देवाक मानवंक नजो देखून पळया म्हळ्यार राग म्हळ्यार बरें कितें ताणें कितें केलें मागीर निमाणें कितें केलें की बाबाक तो खुनीक राग खंय वचून पावलो तो निमाणें कोणीच जिवीशीच मान सोडले मोगाचें न्हू जायते पटी आमच्या जिवितांत ती घडटा तो राग निमाणें खंय वचून पावता म्हूण आमकां कळीत ना जायत्यांनी सांगिल्लें आसा म्हजो राग पळयलें म्हजें एक तोंड मात्र पळयलें आनी एक तोंड तुवें आनी एक कूस तुवें पळोवंक ना हांव राग आयल्यार कितें करता म्हणून गोत्ता आसा जायत्यांनी आमी सांगिल्लें एका काळार आमी आसलो तशें आनी बुडपूची एका काळार आमी सांगिल्लें आसता कित्याक राग आयल्यार हांव कितें करता म्हूण ताकाच कळीत ना राग आयल्यार तो कितें करता म्हूण ताकाच कळीत ना ताच्या सांगात रावचें इल्लेशें डेंजर ताकाच तो कुणी करूंक की कालें करूंक की पुरो तो कुणी करूंक की पुरो या खंयचेंय कितेंय काम करतो करूंक पुरो ताका कळीत ना म्हणटा आसतना तो कितेंय करूंक शकता रागाची डिग्री उलोवची रागांत आमी डिग्री केल्या म्हूण आमी दाखोवन दिवचें मोगाचें एका काळार तशें आशिल्लें मोगाचें न्हू पूण आतां मोगाचें न्हू आमी कितें करूंक आसा हो राग जायकी मोगाचें न्हू पळया पवित्र पुस्तकाक आमी आमचो राग सरी केल्यार खंयच्याक आमी आड येता खंय देवाचें उतार आमकां सांगता आज आमी देवाच्या उतरा मुखांत आमी पळया आज राग आयिल्ल्या वरवीं मनशाचो राग कितें करूंक शकता देवाक कितें करूंक शकता या आमी कोणी आमकां हेरांक अपमान केलो अवमान केलो त्या वेळार हांवें आनी तुवें कितें जायचें त्या वेळार हांवें आनी तुवें कशें आसा जाय कशें जाला जाय म्हणून आज देवाच्या उतरा मुखांत आमी पळोवया गे देवाचें उतार कितें सांगता म्हणून देवाच्या उतरा मुखांतच आज आमी जाणा जावया मोगाचें न्हू पळया देवाचें उतार कितें सांगता आमी पयलें पळया जाकोबाच्या पत्राक आमी या जाकोबाचें पत्र अध्याय 1 ओळ 19 आमी काडया जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 19
म्हज्या अती मोगाच्या भावा भयणीनो पळय हांगा मोगान सांगता जकूब कशें सांगता रागान सांगता गी ना मोगान हें सांगता पळय मोगाचें आज हांवें आनी तुवें मोगाचें म्हाकाय लागू जाता मोगाचें हें उतार म्हाकाय आसा देखूनच आज हांवें आनी तुवें एक गट्टी एक निर्धार काडून घेतले ल्हानसो राग येता आमकां जावंक पुरो आज ह्या वर्सांत हांव म्हजो राग इल्लो उणो करूंक प्रयत्न सांगा न्ही प्रयत्न करता एकच पटी राग सोडूंक जायना राग तो सहज मोगाचें स्वाभावीक तो येवचो राग तो स्वाभावीक पूण तो राग आमच्या पातकाक कारण टर्न जावन वचो आमच्या राग तो पातकाक पडोवंक वचून वचो आमकां मागीर वचोंक मेळटलें मोगाचें देखूनच ह्या वर्सांत हांव एक खंयची करणी म्हणी आज हांवें आनी तुमी कितें करूंक आसा निर्धार करूंक आसा मोगाचें निर्धार एक मॅट काडून गेल्यार मात न्ही आमी मुखार गेल्यार मात न्ही करूंक जाता ना जाल्यार थंयच आमी आसता मोगाचें सगळें देवाचें उतार आमकां कितें सांगया म्हाका तुमी आयकनाका देखून आनी म्हजेर रागार जायनाकात आज राग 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 म्हणून म्हजेर तुमी ना मोगाचें कित्याक आमी सगळे देवाचें उतार कितें सांगता तें सत कोणेय सांगून दी खाले सांगून दी देवाचें उतार सांगता गी म्हणटा आसतना आमी तक्षण अलर्ट जायचे कित्याक देवाचें उतार तें कितें जावन आसा सत मोगाचें मनशाचें उतार कोणीय सांगल्यार पत्ते नाका तो सांगता वो सांगता कितें सांगता म्हण सांगल्यार चुकून तक्षण ताणें सांगलें देवाचें उतार सांगता गी त्या वेळा आमी मान दिवंक आसा देवाच्या उतराक कितें करूंक आसा देवाचें उतार हरियक सत आज भवानी काडलें रिक्सान भवान तें आमच्या देवाचें उतार आमच्या हिता पासत न्ही मोगाचें आमच्या बरेपणा पासत मोगाचें आमी वायट करूंक नजो वायटान पडूं नजो आमकां तिदवून बेश्टोवन आज हें देवाचें उतार मोगाचें आमकां सारक्या वाटेक आमकां आपोवन हाडटा मोगाचें देखून आतां आमी पळया परत वास बदीत वळ म्हज्या मोगान सांगता पळय म्हज्या अती मोगाच्या भावा भयणीनो इतलें तुमी बरें करून जाणा जाया पळया इतलें तुमी बरें करून जाणा जायचें की पळया हर एक मनशान जाय जाय आयकूंक सुटसुडीत पळया हर एक मनशान जाय जाय आयकूंक सुटसुडीत आज वय निर्धार काडून घेवचे आसता हांव ह्या वर्सांत हांव हें देवाचें उतार हांव सुटसुडीत करून बसून आयकता आमी आयकूंक सुटसुडीत जायचें केन्ना आमी आयकूंक सुटसुडीत जाता देव आमकां पुडपुडीत करता कितें करता पुडपुडीत करता वय की न्ही देवाचे उतार आमी कितले आमी आयकता उडकी मारल्या बरी कितें करता वस्त्रां उडकी मारल्या बरी कित्याक कितें देवाचे उतार आमची खंत आसली पयस करता की ना आमी केदाळे डल्ल केदाळ आसचें आमकां खंत आसल्या वेळार दूख आसल्या वेळार न्ही आमी इल्लेशें आमकां जाता की पुडपुडी सुटसुडीत रावंक जाता की ना केन्ना देवाचें उतार तें आमकां मेळ्ळें मोगाचें केदाळा आमी ती सुटसुडायेन तें देवाचें उतार आयकता तेदाळा मात्र मोगाचें आमी कितें जाता तें देवाचें उतार आमचें थंय काम करता आयकूंक सुटसुडीत पूण उलोवंक सवकास ह्या विशयान ती आमी ह्या वर्सांत हांव इल्लेशें उलोवंक सवकास करया खंयचे आमी उलोवचें नाका देवाचे उतरा प्रकार आमी देवाक पाद्रबन म्हळ्यार तूं एकलो आसतना जेजू कडेन उलय आनी तूं साबार जाणां मदें आसतना जेजू विशयांत उलय म्हण देखून उलोवंक सवकास राग करूंक की सवकास राग करूंक सवकास राग येता एकच पटी राग जावचें न्हय एकच राग जावचें एकदम ते मागीर आमकां वाचूंक मेळटलें तो राग आमकां भयंकर डेंजर तो जावन आसा आमी जायते पटी सांगिल्लें आयकलां न्ही राग येताना कितें करीचें एक तावन 1 to 10 मिसर कावंट करीचें म्हणून सांगिल्लें आमी आयकलां मोगाचें देखून पळय राग जावंक आमी कितें करूंक आसा सवकास करूंक आसा एकच पटी आमी उडचें न्ही राग येता वय पूण हांगा देवाचें उतार म्हाका तुका सांगता सवकास म्हणटा पळय मोगाचें कित्याक वो राग आमी सवकास करीचे कित्याक देवाचें उतार कितें सांगता पळया कित्याक म्हळ्यार मुकली ओळ वास वो राग कितें करता काय कित्याक मनशाचो राग देवाच्या नितीवनपणाक आड येता पळय मोगाचें मनशाचो राग देवाच्या नितीवंतपणाक कितें जाता काय आड येता खंय पळया मोगाचें तर देवाच्या नितीवंतपणाक मोगाचें हांवें आनी तुवें आड रावल्यार हें देवाक बरें दिसता गे देवाक मान वता गी हें देव कितें आशेता आमचे तावन आमी देवाच्या भुरग्यांनी ताच्या उतराक खाल जावन ताच्या उतराक भियोवन चलाचे म्हण देव आशेता गे ना न्ही ताच्या उतराक आमी खाल जावन ताच्या उतरा प्रकार आमी जियेजे ताच्या अपेक्षे प्रमाणे जियेजे ताच्या कुशे प्रमाणे जियेजे म्हण देव कितें आमचे तावन म्हजे तावन तुजे तावन तो आशेता वय गे न्ही आमचे तावन तो आशेता मोगाचें पळया तितलेंच न्ही पळया आनी जाय की देवाक म्हजे तावन तुजे तावन आमचे तावन कितें जाय खंय पळया आमी वाचया मिका प्रवादी अध्याय 6 वळू 8 आमी काडया मिका प्रवादी चॅप्टर 6 वर्स 8 मनशा कितें बरें आनी सर्वेस्पोर तुजे कडचें कितें आशेता पळया मनशा कितें बरें आनी सर्वेस्पोर तुजे कडचें कितें आशेता
तें तुका सांगलां. तें तुका सांगलां पळय, पयलेंच सांगलां. पूण आमी देवाचें उतार वासिनाव, आमी देवाचें उतार आयकनाव. पळय हांगा सांगलां, पयलेंच बरोवन गेलां. आं कितें? न्यायनितीचें आचरण. पळय मोगचेनो, न्याय नितीचें आचरण. आमी अन्याय करिनासतना आमचें काम जावन दी. न्यायान आनी नितीन आमी करचें न्याय नितीचें आचरण. विश्वासीपणाचो मोग. हां पळय, आनी खंयचो मोग? विश्वासीपणाचो मोग. देवाच्या विश्वासी मोगांत हांवें आनी तुवें रावचें मोगाचेनो. कोणाच्या मोगांत? पयले देवाच्या विश्वासी मोगांत हांवें आनी तुवें रावंक आसा. देवाचो विश्वासी मोग आमकां कितें वायट करता गे? आमकां कितें करता? देवाचो विश्वासी मोग म्हाका आनी तुका सांगता गे? ना मोगाचेनो. देवाचें सांगताने पर्वत आपलें स्थान सोडून वयतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत, पूण म्हजो विश्वासी मोग केदींच सांडचो ना. देवाकी कस आशा मोगाचेनो, देवाकी कस आशा हांवें आनी तुवें आमी मोरा पर्यंत ताच्या विश्वासी मोगांत हांवें आनी तुवें रावा जाय म्हण देवाची आशा जावन आसा. देखून सुकेदाळा पर्यंत आमचो स्वास आसता पर्यंत मोगाचेनो ताच्या विश्वासी मोगांत हांवें आनी तुवें पयस वचूंक नजो. दावीद राय आसलो, पूण दावीद रायचो पूत सालमांव राय नातलो मोगाचेनो. दावीद राय मोरा पर्यंत सर्वेस्परा देवाक आपल्या काळजांत तो विश्वासी रावलो, पूण सालमांव राय विश्वासी तो रावो ना म्हणटा मोगाचेनो. देखून हांगाच विश्वासीपणाचो मोग आमकां केदींच सांडून घालिना मोगाचेनो. देव विश्वास्यांक विश्वासी, निर्दोशांक तो निर्दोशी मोगाचेनो. कसो आमी विश्वासी मोग ताणें आमकां आमी ताका दाखोवंक आसा मोगाचेनो. आनी देवा कडेन कलतेपणान चलप. आनी देवा कडेन खालतेपणान चलप. देवा मुखार आमी खालती जावची. खालते जायचे मोगाचेनो. पयले एका काळार आमी देवा मुखार खालती आसतले हांव गी ना, आमच्याच कुशे प्रमाणे हांव आसलो खालतो. हांव पयले नातलो मोगाचेनो. देवाचें उतार म्हाका केदाळा मेळ्ळें, त्या दाळा हांव खालतो जावंक. मनशा मुखार हांव खालतो नातलो, भारी उणें आसलें. पूण देवाच्या उतरा मुखांतर आज हांव खालतेपण शिकलो मोगाचेनो. कित्याक? ताणें कृपा कोणाक दिवची? गरव्यांक खालत्यांक. खालत्यांक तो कृपा दिता मोगाचेनो. खालत्यांक तो उंच उबारता, खालत्यांक तो वर्तो करता मोगाचेनो. देव कितले आमी देवा मुखार आमी खालती जाता. तो आमकां कितें करता? तो आमकां वर्तो करता मोगाचेनो. हांचे शिवाय दुसरें कांयच तो आशेना. पळया मोगाचेनो, हांचे शिवाय दुसरे देवाक कांय नाका म्हणटा. देव आमच्या तान दुसरे कांत पदराबान सांगलें नोडल. भांगार जाय गे ताका? भांगार रुपे नाका. कोण भावांनी सांगलें न्ही आमच्या, ताका मोलादीक कोण खंय? आमी मोलादीक जावन आसा. हांव आनी तूं देवाक मोलादीक मोगाचेनो. पूण आमकां मोलादीक भांगार, आमकां मोलादीक दोडू. देवाक मोलादीक हांव आनी तूं मोगाचेनो. पळया देखूनच न्ही म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय. आमी कितें चिंताव? भांगार मोलादीक म्हूण आमी चिंताव. देखून बरें करून आमी बरें करून जगोवन आमी कितें धरता? बरें करून ड्रायव्हरांत घालनी, कबाटांत घालनी, बरें लॉक करून दवरता मोगाचेनो. कित्याक तें भोव मोलादीक. ताचें की मोलादीक ना म्हूण कितलें बरें करून आमी भांगार भायर पडल्यार आमी सांगचें केदाळे भायर पडल्यार मागीर समाधानच गेलें. न्हिदी ना, कांय ना. मागीर मेळटा मिसर तें खंय दवरला बा, खंय दवरला बा, खंय दवरला बा. न्हीद ना, जेवंकी नाका, खावंकी नाका. पळया कितलो मोग त्या भांगारचेर आमी न्ही. पूण निजायकी पळोवंक गेल्यार देवाचें उतार कितें सांगता? भांगारा प्रास आमी देवाचें उतार मोलादीक जावन आसा मोगाचेनो. हे भांगारा प्रास मोलादीक. भांगार एक दीस आळवोन येतले मोगाचेनो. ताका वॅल्यूच आसचें ना. माती खावन येतले आमी म्हळां न्ही. देवाचें उतार सांगता. पूण देवाचें उतार केदाळा? आकाश आनी पृथ्वी सरतली पूण म्हजी उतरां सरची नात मोगाचेनो. देवाचें उतार प्यूर तें जावन आसा. कसलेंच कळंक तांचें तें ना, कसलोच दोश ताचें तें ना मोगाचें. तितलें प्यूर तें जावन आसा मोगाचेनो. देखून ह्या शिवाय तांकां दुसरें कांयच तो आशेना. तें आशेना. पळय आतां तर पाटी परत त्याच वळीक जाकोबाच्या हर एक मनशान जाय जाय आयकूंक सुटसुडीत पूण उलोवंक सवकास, राग करूंक सवकास. कित्याक मनशाचो राग देवाच्या नितीवंतपणाक आड वेता. पळया मोगाचेनो, मनशाचो राग कितें जाता की देवाच्या नितीवंतपणाक आड येता म्हणटा मोगाचेनो देवाचें उतार. तर देवाचें नितीवंतपण म्हळ्यार कितें मोगाचेनो? हांवें आनी तुवें देवाचें नितीवंतपण म्हळ्यार कितें? हांवें आनी तुवें देवा मदें बरो संबंद दवरून जियोवचें मोगाचेनो. हांवें आनी तुवें देवा मदें कितें दवरून जियोवचें? बरो संबंद दवरून जियोवचें आमी मोगाचेनो. आनी एकामेकाक बोगसूंक आसल्यार आमी बोगसूंचें. जायते फावटी आमी बोगसूंक कितें करता? पाटी सरता ना. रागा वरवीं आमी कितें करता? आमी आमचो बांद तुटता मोगाचेनो. राग कितें जाता? आमचो बांद तुटयता, तुटयता मोगाचेनो. पूण जायते फावटी तो
पाटी सोरूंक बारीक कश्ट तो बांद ना तो केदळा त्याच वेळार आमी कितें करूंक आसा बोक्सूंक गुडसूंक आसा मोगाचें न्हू त्या वेळार मात्र पाटी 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 गेल्यार तो पाटीत येता ओडलो जाता मागीर कितें जाता देखूनच आमी त्या वेळार कितें जाता आमी देवाच्या नितीवंतपणाक आमी आड येता मोगाचें न्हू देवाचें नितीवंतपण म्हळ्यार कितें मोगाचें न्हू भावार्थाच्या आदारार देवा तावन आमकां मेळ्ळां हें वर्तें देणें मोगाचें न्हू देवा तावन आमकां मेळ्ळें हें भावार्थाच्या आदारार मेळ्ळें देवा तावन मेळ्ळें हें वर्तें देणें जावन आसा फ्री गिफ्ट देवाच्या नितीवंतपणाच आमकां लाभला मोगाचें आमी योग्य न्हय आमी फावो न्हय मोगाचें न्हू देवा मुखार आमी रावंक पूण मोगाचें न्हू ताच्या एकल्याच पुताक ताणें बाकी पाटी मुखार पळय नासतना बाकी दवरी नासतना मोगाचें न्हू आमचें पसत म्हजें पसत तुजें पसत ताच्या पुताकच ताणें आमकां नितीवंत करून गेला नितीवंत केला मोगाचें न्हू आज कशें हें नितीवंतपण लागता ओडली भावान सांगलें तें न्ही कशें आज नितीवंतपणाचें आमी कसली वाडटानी ओडल सांगलें न्ही आमी तें परत काडया ती ओळ रोमन 10:3 काडया 10 आनी 3 4 4 आमी वाचया तें 4 वाचया तें पळया रोमन 10:3-4 कित्याक देव मनशाक नितीवंत करता ते वाटे विशयान कोण नितीवंत करता देव मोगाचें न्हू देव नितीवंत मनशांक करता त्या वाटे विशयांत ते नेणारी पण ते कळीत ना तांकां नेणारी ह्या शिवाय आपलीच दुसरी एक वाट स्थापित करूंक ते सोदतात पळय तांच्याच कुशा प्रमाणे ते जियेतात तांच्याच प्रेरणे प्रमाणे जियेतात एका काळार आमी तशेंच आसलें ती नितीची वाट आमी सांडून मोगाचें आमच्याच कुशा प्रमाणे आमी जियोन आसलें आमच्याच प्रेरणे प्रमाणे जियोन आसलें आमच्याच प्रेरण देवाचें प्रेरण न्हय आमच्याच प्रेरणे खोट्या प्रेरणे प्रमाणे आमी जियोन आसले हांगा तेंच सांगता आज हे उतार तांकां न्हय मोगाचें आज उतार म्हाका आनी तुका आमकां जियोन आसलें हांव देखून मनशांक नितीवंत करता ते देवाचे वाटेक ते खाल जाले ना मनशांक नितीवंत करता त्या देवाच्या वाटेक ते कितें जाले नात खंय ते खाल झाले नात आतां पळया कित्याक क्रिस्तानांचं नियमशास्त्र पूर्ण केलें कोणे पूर्ण केलें नियमशास्त्र पूर्ण करूंक तांच्यान जालें ना मोगाचें निजायकी पळया हे धर्मशास्त्र हे नियम तांणी संपूर्ण तरान पाळिल्ले जाल्यार जिवीत तेंच आसतें मोगाचें आमकां नितीवंतपणी आमकां मेळटें मोगाचें खंडीत मेळटें पूण कोणाच्यानी तें पाळोवंक जालें ना मोगाचें कोणाच्यानी तें पाळोवंक जावना नितीवंतपणी वगडे पावलूय सांगता न्ही सकडी पाताक आदारलेले आनी देवाच्या महिमेंत वांटेले जावचे बाग वगडायलेले नितीवंत म्हणलो एकलोपणी ना मोगाचें देवाच्या दिश्टीन नितीवंत म्हणलो कोणी ना म्हणटा देवाचें देवाचें उतर सांगता देखून आज ते नितीवंत वगडायले नितीवंत पण मोगाचें परत आमी जोडच्या खातीर ताणें नियमशास्त्र पूर्ण केलें कोणें ताच्या पुता जेजू क्रिस्तान मोगाचें आज तें नितीवंतपण आमी कशें वगडयलें नितीवंतपण आज ताच्या पुता जेजूक देवान ताच्या पुता मुखांतर आज परत आमकां तें जोड दिलें की ना ते नितीवंतपण आमकां जोडून दिलां मोगाचें तें वाच आनी ताचे मुखांतर सत म्हणटले हर एकल्याक बावडता उदेशी देवाची नीत लाभयल्या केदळा आनी उपरांत देवान आमकां तें नितीवंतपण दिलें आतां नितीवंतपण आमकां कशें मेळटा ताच्या पुताचेर बावडत दवरलेले वरवीं आज तें आमकां नितीवंतपण आमकां मेळटा मोगाचें पळय आमचो देव कितलो बरो देव कांय ना ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताचेर बावडत दवरलेले वरवीं आज हें नितीवंत आमी जाल्यार आमकां नितीवंतपण मेळटा मोगाचें ताच्या रक्तान आज हांव आनी तूं आमी नितीवंत आमी जाल्या गी ना जाल्या मोगाचें पळया तेंच सांगता सांग पावलो रोमागराम बरोवन अध्याय 3 ओळ 2 कितें सांगता पळया 22 रोमन्स चॅप्टर 3 वर्स 22 हे नितीवंतपण बावडत मरिफात मनशाक लाभता जेजू क्रिस्त थंय बावडत दवरलेल्या सक्तांकी कसलोच भेद नासतना देव तें फावो करता पळय मोगाचेर कसलोच भेद नासतना कितें करता की तो देव तें फावो करता आमचो देव भेद करता गी ना मोगाचें आमचो देव पक्षपाती न्हय आमचो देव भेदभाव आमचो करिना मोगाचें आमचो देव पक्षपात करिना बिलकुल तो पक्षपात करिना सगळ्यांचो मोग करता पत्क्यांचो तो मोग करता कोणाचो बऱ्यांचो सगळ्यांचो तो मोग करता पूण एक मात्र तो कांटाळटा कितें कांटाळटा पत्क्यांचे मागणे देव आयकना खंय जो हांव सांगता न्ही 951 कोण ना पत्क्यांचे मागणे देव आयकना कित्याक आयकना भितर कितें आसा पाताक तो कांटाळटा पाताक रडून जिनी बदलून पाताक रडून जिनी बदलून देवा थंय आमी परतात हांव तर म्हजें आनी तुजें मागणें देव आयकता गी ना खंडीत आयकता मोगाचें कित्याक म्हळ्यार मदें पाताक आड आसा
कित्याक मागणें तें वयर वचताना आमी इजायान तें वाचताना अडखळ आडटा तें पाताक देखून आमची मागणी वयर वचना वय देवा मुखार हांव सुकोन पडलां सांग पुरो म्हज्या रागा वरवीं हांव सुकोन पडलां म्हण चिंत्या म्हज्या रागा वरवीं हांव सुकोन पडलां हांव देखीक हांव मागतां पूण म्हजें मागणें आयकना देखूनच हांवें बापा लागीं मागल्यार बापा म्हजे पाताक म्हाका बक्षी म्हूण काळजांत तावन हांवें मागल्यार खंडीत मोगाचें तें देव मागणें आयकता जायते पटी आमी एक सूख चिंताप आसा हांव पातकी देव म्हाका बोगसूंसना देव हांव हें पाताक केलां हांवें तें पाताक केलां हांवें रागान कितें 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 केलां म्हूण देव म्हाका बोगसूंसना म्हूण आमी देवा सरशीन येवचेंच पाटी करता मोगाचें हांव तितलो क्रूर जालां आनी देव म्हाका बोगसूंसना म्हूण आमी देवाक लागीं सरच्या बदलाक आमी पाटी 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 येता मोगाचें देवाचें उतार कितें सांगता सर्वेस्पोर मेळटा तेन्ना ताका तुमी सोदा तो लागीं आसा तेन्ना ताका तुमी उलो मारा म्हणटा मोगाचें ना मोगाचें खंडीत देव आमी पाटी वचूंक नजो कितेंय जावं दी देव खंडीत आमकां तो बक्षिता मोगाचें कित्याक पातक्या तें कितें न्ही संतोश सरगार कोणाक केताळा चोड संतोश खंय एक पाताक रडून न्ही कोणाचो आत्मो नाच जावं नजो मोगाचें एकल्याचो आत्मो जाकोबाच्या पत्रांत आमकां वाचूंक मेळटा कोणाचो आत्मो नाच जावंक नजो हर एकल्याचो आत्मो देखून जेजू कित्याक धाडलें बापान न्ही ताका सत मानतल्या हर एकल्यांक की सासणीक जिवीत मेळा जाय म्हण ताणें बापान ताच्या पुताक धाडला मोगाचें देखूनच आज ताणें आमकां ताच्याच पुता मुखांतर ताच्या पुताचेर बावर्त दवरलेले वरवीं हे नितीवंतपणे ताणें आमकां जोडून दिलां गिना न्ही एका वेळार आमी अविधेय जावन चल नासल्या अविधेय जावन आसल्या मोगाचें देवाक पूण आतां विधेय जावन ताच्या वाटेन चलोवंक आमी कितें करता कशी व्हरता गिना खुशी व्हरूंक आसा मोगाचें आमी प्रयत्न करूंक आसा जायते पटी आमी मनीस सुकोन पडटा पण सुकोन पडलेलो आसा कोणी म्हणी सगळी सुकोन पडटा मोगाचें सुकोन पडलें तें इंत रावचें गे ना आमी देवान आमकां ताच्या रक्तान ताच्या भावार्थ दवरलेले ताच्या पुताचेर जावन आमकां नितीवंत केला मोगाचें जर नितीवंत मनीस 7 पावटी पडल्यार कितें जाता खंय उठता खंय मोगाचें देव ताका उठयता खंडीत देव ताका उठयता मोगाचें परत तितू वास रोम 3:22 हे नितीवंतपण भावार्थ मरिफात मनशाक लाभता जेजू क्रिस्त थंय भावार्थ दवरलेल्या सक्तांकी कसलोच भेद नासतना देव तें फावो करता देव तें फावो करता मोगाचें देखून पावल सांगता न्ही रोमागरांक बरोवन आमकां ही सोडवण कशी मेळ्ळ्या आमकां हें तारण कशें मेळ्ळां हें नितीवंतपण आमकां कशें मेळ्ळां जेजूस स्वामी म्हणून तुज्या वंटांनी हांवें म्हज्या वंटांनी उसारी जाय जेजूस स्वामी म्हणून तुज्या वंटांनी तुवें परगट उसारली जाल्यार आनी तुज्या काळजांत तावन भावार्थांत तुवें कितें सांगल्यार कितें मेळटा आमकां तारण मेळटा नितीवंतपण कशें मेळटा तुजो रोमन 10 वास रोमन 10:10 जेजूस सुमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सत मानशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली कित्याक काळजाच्या भावार्थद्वारे तुका देवाचें नितीवंतपण तोंडाचे उसरणेद्वारे तारण तुका लाभता पळय मोगाचें तोंडाच्या उसरणेद्वारे कितें लाभता तारण लाभता तर हांवें तुवें भावार्थ कोणाचेर दवरी जाय सौम्या जेजू देखूनच सांग पावल म्हणटा हें नितीवंतपण म्हाका कशें लाभलें खरें नितीवंतपण आमकां नियम शास्त्र पाळिल्ले वरवीं नितीवंतपण तो लाभना म्हणटा पळया आमी वाचया फिलिपी घरांक बरोवन तो सांगता फिलिपी घरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 3:9 तें अर्ध्यार्थावन वास नियम शास्त्राक विधेय जाल्ल्यान तेंतावन वास फिलिपी घरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 3:9 नियम शास्त्राक विधेय जाल्ल्यान म्हाका लाभता तसलें मुजेंच म्हणलेलें नितीवंतपण ना पळया नियम शास्त्राक विधेय जाल्यार म्हाका लाभता तसलें मुजेंच म्हणलें नितीवंतपण ना कित्याक नियम शास्त्र कोणाच्यानी पाळूंक तें जावना मोगाचें बगार म्हजें नितीवंतपण क्रिस्ताचेर दवरलेल्या भावार्थ उद्देशी म्हाका मेळटा म्हजें नितीवंतपण क्रिस्ताचेर दवरलेल्या भावार्था वरवीं आमकां मेळटा मोगाचें पूण पळया तर जेजू क्रिस्ता मरिफात हें मेळ्ळां देवाचें धर्मार्थ देणें म्हणलें नितीवंतपण आज हें आमी कितें करूंक आसा तें आमी कितें करूंक आसा मोगाचें सांबाळून दवरूंक आसा सांबाळून दवरूंक आसा जगोवन दवरूंक आसा मोगाचें आमच्या रागा वरवीं हांवें आनी तें तुवें वगडोवचें न्हय मोगाचें देखून जेन्ना आमकां राग आयिल्ल्या वेळार मोगाचें आमी तक्षण कितें करी जाय देवाचें उतार आमी निहाळ करी जाय देवाच्या उतरांचो आमी उडास हाडी जाय मोगाचें पवित्र आत्म्याचें प्रेरण आमी मागय जाय देखून व्हडलो सांगलें ते राग येताना आमी 1 to 10 कितें करूंक जाय इल्लेशें कावंट करता राग इल्लो निवता गिना इल्लोसो कूल जाता थंड जाता एक पटी आमी डिसिजन काडून घेवन वचो इल्लेशें आमी तक्षण रावलो तो ऑटोमॅटीक थोडे पटी पळय आमी हांव पयलें पप्पाच्या माराक थोडे पटी आसतालो जोर राग आयल्यार आमी परत चुकोवंचे आसली एक तो खिणाक तो चुकल्या मागीर राग कसो
निवता थोडे पटी पडल्यात म्हाका मार चुकोंक वाटत नातल्या खंय पडटी धांवचे आं तेच एक पटी व्हडली बडी काणून आयलो ल्हान आसतना हांवें कळ्ळें म्हाका आतां मार आतां पडटात म्हण देखून हांवें तें सुकयलें मार तो मागीर इल्लेशपण आयल्या उपरांत मागीर ना मागीर राग येयलो कितें जाता त्या घासाक आमी पडोवंक सुकयचे देखूनच हांगा कितें जाता आमी कितें करूंक आसा आमी तो कूल जावंक आसा आमी मस्तू टंडा आमी कूल जावंक मगो न्हू आमी सोंसणीक जावंक आसा आमी कितें जावंक आसा सोंसणीक जावंक आसा देखून आमी मूर्ख जावचें न्ही आमी कितें जावंक आसा सोंसणीक जाय आनी बुदवंत जाय म्हणटा देवाचे उतार पळया आमी वाचया मुणयो अध्याय 20 आनी 9 ओळ 11 प्रोवर्ब्स चॅप्टर 29 वर्स 11 आमी काडया मूर्ख आपलो सगळो राग दाखयता मूर्ख म्हळ्यार आमी पिसो आमी म्हणटा न्ही देवा मुखार पिसो कोण देवाक वळखनातलो न्ही कितें देव ना म्हणटलो देवाचें सांगता न्ही किर्तन 14 किर्तन 51 वाचचें नाका आमकां तें सांगलां 51 आनी 14 आसा देखून कितें ताची बुरशी आनी कुसडी चिंतना देखून देवाक वळखनातलो देवाच्या मुखार तो मूर्ख जावन आसा आमकां केदाळे पिसो कोण म्हण दिसता मार्गार काले हिंचलो आनी काले हिंचतलो तो पिसो आमी म्हणटा न्हू मगच न्ही देखूनच मूर्ख वास परतून वास मूर्ख आपलो सगळो राग दाखयता पळय आपलो सगळो राग तो दाखयता खंय कितें ताचें तें राग आसा तो सगळो राग दाखयता पूण बुदवंत मनीस तो शांत करता बुदवंत मनीस तो कितें करता शांत करता तो शांत रावता शांत करता पळया हाका एक दाखलो सांगचें जाल्यार एक राया विशयान सांगीत कोण तो राय एक राय न्ही शांत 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 करचो राय कोण दावीद राय पळया मगो न्हू दावीद राय विशयान सांगचें जाल्यार आतां पळया दावीद राय जेरुजलेम एक दीस दावीद राय सोडून येता मगो न्हू हाका कारण ताचो पूत अबसलोम कित्याक म्हळ्यार तो थंय सोडून येता आसतना तो ताका त्या वाटेर तो येता आसतना शिमेय म्हणलें ताका शिराप घालून येता मगो न्हू आनी पळया दावीद राय जेरुजलेम सोडून वचूंक कारण कितें म्हळ्यार हाळे दावीद रायचो पूत अबसलोम कळटा न्ही दावीद राय कितले भुरगे कितले पूत आसले 19 पूत आसले 19 पूत आसले 6 पूत ताका हेब्रोनांत जल्माले आनी उरले 13 पूत ताका जेरुजलेमांत जल्माले मोगाचें खंय जल्माले जेरुजलेमांत जल्माले पुताची नांवां थंय बरोवन गेल्यांत आमनोमो अबसलोमो आनी ती पुताची नांवां थंय आसात इतिहासाच्या पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटात मोगाचें आनी दावीद रायक एक दुवी आसले कोण तें कोण तामार अबसलोमाची भयण कोण तें तामार मोगाचें तामार दाविदाच्या पुता अबसलोमाचे तें भयण जावन आसले मोगाचें आनी एक दीस कितें जाता ओ दाविदाचो पूत अम्नोम म्हणलो एक पूत आसा पळय ओ तें तामार भोव सोबीत आसलें बारी सोबीत सुंदर तें आसलें मोगाचें आनी वो दाविदाचो पूत अम्नोम अबसलोमाचो भाव म्हळ्यार कितें वता बापूय एकच आवय दुसरी कितें म्हळ्यार ती ही आवय सोडून ताची कितें उपापतीन तांकां सोडून ताच्या पयल्यांच्या तांची भुरगीं ती देखून ओय आमनोनी दाविदाचो पूत अबसलोमी दाविदाचो पूत आनी ताका एक भयण आसलें अबसलोमाक तामार म्हणलें भयण आसलें आतां कितें जाता हें तामाराच्या सोबायेक लागून हो आमनोम बोलता कितलें सोबीत तें आसलें म्हळ्यार तसो तो मोग करतालो आनी ताच्या सोबायेक तो पिसवाता तितलेंच न्ही ताच्या सोबायेक तो पिड्यान पडटा तो ताच्या सोबायेक लागून आनी ताचो इश्ट पळयता ताका इश्ट सांगता कित्याक तूं इतलो कंतिश्ट जालाय कित्याक तूं कंतिश्ट जालें म्हणटा आसतना हांव आमनोन असो मोग करता म्हणटा ताचे सोबाय पळोवन तो आमनोन असो मोग करता म्हणटा देखून तो सांगता कोण दावीद आमनोन असो इश्ट आमनोनाक सांगता तूं कांय टेन्शन करनाका तूं आतां काटयेर पोड आनी कितें कर पिडेस्त म्हूण दाखय तुजो आतां बापूय येता तो आतां बापयक आतां सांग दावीद ताचो बापूय देखून तूं आतां काटयेर पोड एक पिडेस्त म्हूण ताका दाखय म्हणटा तर बापयक आयिल्ल्या कुडल्या ताका सांग म्हणटा आनी बापूय येता मोगाचें आनी काटयेर आड पडलें आनी ताच्या पुतू दावीद बापूय ताका पळयता आनी पळयत आसतना तो सांगता एक विशय सांगता कोण आमनोम कटयेर आसतना तो ताच्या बापूय दावीदाक सांगता आळे म्हज्या भयणीक तामाराक धाड म्हज्या भयणीक तामाराक धाड म्हाका इल्लें खाण तें खावंक दिवं दी खाण खावंक करून दिवं दी हांव आशेतां ताचें खाण हांव खावंक म्हणून तो सांगता मोगाचें आनी अशें हाचें प्लॅन पळय आतां तो सांगता आनी ते दाडा दावीद राय कितें करता
पुतान सांगिल्लें आयकता पुतने कितलें म्हळ्यार देखून पुतान सांगिल्लें तो आयकता आनी तक्षणच एका दुताक धाडटा आनी एक तामाराक तो संदेश दिता अशें अशें वच तेज्या भावाक आमनोनाक ताका खाण जाय खंय खाण करून दी म्हूण धाडटा देखून रायाच्या संदेशाक आदेश मेळ्ळ्यार न्ही वसाचें आसता न्ही रायाचें परमिशन मेळ वसना म्हूण जाता सांगूंक ना वसाचें तूं कोणी तो जावन दी आतां पळय अरेस्ट वॉरंट आयिल्ल्यार ताणें कितें करूंक आसा कितलोय व्हडलो तो जावन दी ताणें सरेंडर जायजेस त्या दाळा ओ येता कोण खंय गेलो तामार न्ही वय तामाराक संदेश दिवन धाडटा मगोचें न्हू आनी त्या दाळा तामार ताच्या बापायच्या दावीद रायाच्या संदेशाक पाळो दिवन तें येता मगोचें न्हू सीदा वचून आमनोनागेर येता आमनोन काटयेर तो आड पडून आसता आनी तो कितें करता हें तामार कितें करता आनी तें एक पीठ आसता पिठांत कितें करून दिता ताका एक बकरी कर्ण दिता मगोचें न्हू खावंक आनी बकरी कर्ण ताका खावंक दिता आनी बकरी कर्ण खावंक दिल्या उपरांत तो खायना कोण आमनो ती बकरी खायना तो म्हणटा हांगा मस्त जाण आसात तामाराक सांगता हाळ्या मस्त जाण आसात तांकां भायर धाड तांकां तो भायर धाड म्हणटा आनी तामार तशेंच करता तांकां भायर धाडटा मगोचें न्हू आनी ती बकरी किल्ली म्हज्या कुडांत हाड म्हणटा आनी कितें करता तें कोण तामार कितें करता ताणें सांगिल्लें बरें करता तांकां सकाळीं भायर धाडटा आनी ताका ती बकरी हाडून ताच्या कुडांत हाड म्हणटा आनी तो खावंक तें बकरी ताका दिता आसतना मगोचें न्हू तो तिचेर बलात्कार करता तो कितें करता तिचेर तो बलात्कार करता मगोचें न्हू पूण हाका जाता तोडवंक कित्याक जायना तें सांगता म्हजेर बलात्कार तो करिनाका म्हजेर बलात्कार करिनाका हे कशें म्हणी करून थंयच्यान सुटोवन धांवून येवंक प्रयत्न करता कित्याक म्हळ्यार कोण स्त्री बोळ कोण स्त्री गी दादलो तो ताच्या की बळवंत जाल्ल्यान ताच्यान कांय करूंक जायना अशें करिनाका म्हणटा आनी निमाणें तो बलात्कार करूनच सोडटा मगोचें न्हू आनी निमाणें कितें जाता तितलेंच न्ही आनी तिका तो भायरी घालता आनी ते भायर घालता आसतना ते लज काण घेवन ते रडोवन म्हणल्या बरी ते येता मगोचें न्हू आबसोलोमाच्या ताच्या भावा सरशीन ते येता आनी आबसोलोमाक तक्षणा कळटा ताच्या भावाक खंडीत तूं आमनोमान केल्लें न्ही हें काम तो म्हणटा आमनोमने तामारा तूं कांय टेंशन करनाका तूं समाधान काण घे मन शांत कर म्हूण तो म्हणटा आनी ताच्या भयणीक आपल्या घरा तो दवरता आनी ती एक सुरी तें घरांत रावता मगोचें न्हू आनी कितें जाता ही खबर वचून दाविदाक कळटा ही खबर दाविदाक कळ्ळीच मगोचें न्हू दावीद रागान कडकडता दाविदाक राग येता पळया मगोचें न्हू आनी दाविदाक राग आयल्यार तो आमनोन ताच्या पुताक कांय तो करिना कित्याक तो पुती ताका मोगासो म्हणटा देवाचे उतर ते मोगासो खंय कित्याक तो मलगडो पूत आनी तो पुती कितें जावन आसलो तोय पूत मोगासो पूत जावन आसलो मगोचें न्हू आनी तो कांय करिना आनी अशेंच जाता आनी अशें जाता आसतना हाका अबसोलोमाक द्वेश उपजोवंक सुरू जाता कित्याक म्हळ्यार ताच्या भयणीक ताणें कितें केलां बलात्कार केला मगोचें न्हू आनी अशें आसतना ताचेर द्वेश उपजाता मगोचें न्हू आनी द्वेश उपजाल्या उपरांत आतां कितें करचें द्वेश चड तो जावन येता आसतना तो एक निर्धार काण घेता व्हडलें एक जेवण तो तयार करता सगळ्यांक आपयता रायकुवारांक एक व्हड एक जेवण तो तयार करता आनी तातूंत दाविदाक आपयता बापायक दाविदाक आपयता त्या जेवणाक सगळं रायकुवर रायाच्या पुतांक आपयता आनी व्हडल्या रायांचें जेवण तो तयार करता कोण दाविदाचो पूत अबसोलोम मगोचें न्हू आनी अशें तो तयार करता आसतना दाविदाक आपयता दावीद येवंक काबूल जायना दावीद येवंक आयकना मगोचें न्हू तर वो म्हणटा तूं येनातल्या रे व्हडणी म्हाका आमनोनाक धाड म्हणटा कोण तो आमनोन मर्डर केल्लो ताका कितें केल्लो बलात्कार केल्लो मगोचें मर्डर न्ही बलात्कार केल्लो ताका म्हणी धाड म्हणटा ताका कित्याक धाडी जाय म्हणून म्हणटा ना तो कितेंय म्हाका रिक्वेस्ट करता जाल्यार दावीद ताका धाडटा कोणाक ताच्या पुता आमनोनाक अबसोलोमा सरशीन धाडटा मगोचें न्हू आनी अबसोलोमा सरशीन तो वेता आनी अबसोलोमो एक पयल्यांत ताच्या सेवकाक सांगता आळे आतां रायांचें जेवण आसा तयार करत आसा आतां हो आमनोमो दाकासुरो पिवून संतोशान तो जियेतलो संतोशान तो आसतलो त्या वेळार आतां तुमी ताका जिविशी मारी जाय तुमी कांय टेंशन करिनाका हांवें ऑर्डर दिलां हांवें कितें दिलां परमिशन दिलां तुमी कांय भिवची गरज ना म्हणटा आनी अशें ताणें अबसोलोमान सांगिल्ल्या बरीत अबसोलोमाचे सेवक आमनोनाक कितें करता जिविशी मारून सोडटा मगोचें न्हू आनी त्या दाळा कितें जाता हो अबसोलोम भियेता दाविदाच्या बापायच्या भियान तो पळोवन सीदा गेशुराक वचून येता मगोचें सीदा थंय वता थंय दाविदाचें भें ताका दिसता आनी म्हजो बापाय म्हाका कितें करीत म्हूण चिंतून सीदा ताच्या भियान तो येता मगोचें न्हू आनी वचून त्या गेशुरांत वचून 3 वर्सां थंय तो रावता मगोचें न्हू आनी 3 वर्सां रावल्या उपरांत 3 वर्सां पाशार जाल्या उपरांत दाविदाच्या मनांत एक तर ताका पुता विशयन ताका इल्लीशी खंतशी इल्लीशी भोगता
आनी त्या तो उसारिना तो दावीद सांगिना ताच्या पुताक आपोवन हाड हांगा कांय सांगिना हें कितें हाका कळटा तसो सेनाधिपती जोहाब दाविदाचो सेनापती जोहाबाक कळटा दाविदाच्या मनांत पुता विशयान कितें आसा म्हूण दाविदान ताका आपोवन हाडूंक सांगूना पूण वस्तू निर्धार करून घेता कोण जोहाब ताका कळटा दाविदाच्या रायाच्या मनांत कितें आसा जें देखून म्हाका परमिशन दी हांवें ताका आपोवन हाडिजे गी म्हणटा दावीद रायक मन ना खुशी ना म्हणटा त्या दाळा दावीद राय वस्तू तुज्या अपेक्षे प्रमाणे जा म्हणून दावीद राय जोहाबाक धाडटा मोगाच्यान आनी सांगता अशें तें आनी तो जेरुसलेमाक अब्सलोम ताचो पूत पाटी येता आनी पाटी येवन जेरुसलेमाक आयिल्ल्या उपरांत आनी हो कोण जोहाब दावीदा लागीं सांगता आळे तुजो पूत आसा जेरुसलेमांत आसा देखून दावीद म्हणटा ताणें म्हज्या दोळ्या मुखार दिश्टीक पडोवंक नजो ताणें म्हज्या दोळ्या मुखार दिश्टीक पडोवंक नजो तो ताच्या घरा फाटी वचून दी म्हणटा आनी अशें वर्सां पासार जातात मोगाच्यान आनी 2 वर्सां जाल्या उपरांत हो अब्सलोम वचून ताच्या बापाय लागीं वचून तो बोगसाणें मागता तो वचून ताच्या लागीं बोगसाणें मागता आनी बापूय दावीद राय ताका बोगशिता मोगाच्यान आनी बोगसून जाल्या उपरांत मोगाच्यान तो येता पाटी जेरुसलेमाक तो येता मोगाच्यान पाटी जेरुसलेमाक थोड्या तेंपा उपरांत हो आमनोन कितें करता मोगाच्यान दावीदा विरोधूस मान्य करता दावीदा विरोधूस दावीदाक जीवशी मारूंक प्लॅन करता तो कोण दावीदाचो पूतस दावीदा विरोध जीवशी मारूंक प्लॅन करता मोगाच्यान आनी मान्य करता कितें म्हळ्यार तो सीदा बापाय सरशेन वेता आनी बापाय लागीं वचून सांगता म्हाका हेब्रोनाक वचूंक जाय म्हणटा हेब्रोनाक वचूंक जाय म्हूण बापाय लागचें परमिशन काण घेता परवानगी काण घेता आनी हो सीदा हेब्रोनाक तो वेता कित्याक तो हेब्रोनाक येता म्हळ्यार ताणें गेशुरांत आसतना देवा लागीं एक आंगवण केल्ली म्हाका जेरुसलेमाक हांव गेल्यार हांव म्हज्या देवाक हांव आराधन करतलो म्हणून ताणें गेशुरांत आसतनाच ताणें पयलेंच एक आंगवण केल्ली देवा लागीं हांव म्हज्या देवाक थंय वचून आराधन करतलो म्हणून देखूनच तो बापाय लागीं हेब्रोनाक वचून परमिशन विचारता आनी तो हेब्रोनाक येता आनी थंय गेल्या उपरांत कितें करता वो अब्सलोम थंय वचून आशिल्ल्या मालगड्यांक सगळ्यांक एकठांय करता मोगाच्यान आनी कितें करता अब्सलोम हेब्रोनाचो राय म्हूण अशें सांगूंक लायता पळया परमिशन कोणाचें ना ते राय जावंक वच्चू कुद्दू आशिल्ल्या आयिल्ल्यांक सकड न्याय निर्णय करून वत्तू आपुणूच मुखार येता कोण अब्सलोम सगळें जत्तू आपणाक आपणा थंय तो व्हरता मोगाच्यान आनी अब्सलोम खंयचो राय हेब्रोनाचो राय म्हणून अशें सांगूंक तो लायता मोगाच्यान आनी पळया ही खबर वचून दावीदाक कळटा मोगाच्यान दावीद कितें करता गो तें दावीद पळया दावीदाक कळ्ळें खंडीत आपसो हे जेरुसलेमाचे सगळे कोण कितें जेरुसलेमाचे इस्रायलाचे सगळे कुळी तांची सकड आतां खंडीत अब्सलोमाच्या पक्ष कसो आसा म्हणून दावीदाक हें कळ्ळें मोगाच्यान दावीद राय कितें करता तक्षणाच मोगाच्यान जेरुसलेम सोडून येता पळया एक राय ताका तो रागार जावना ती पळया एक राय जाला म्हणजे परमिशन नासतना तो राय जाला म्हणून ताका ताणें लोसून ताका कितें करी येता आसलें झुजी येता आसलें ना मोगाच्यान थंय तो येता आनी शीदा ताच्या कुटुंबा समेत तो ताच्या परिवारात काणगोवन शीदा तो येता मोगाच्यान आनी वेता आसतना पळया मोगाच्यान ते कितें जाता खाली पांयांनी वेता म्हणटा देवाचें उतार आमी आयकया सामुएलाचें दुसरें पुस्तक अध्याय 15 ओळ 30 आमी काडया तो कसो येता पळया रडून म्हणल्यार बरी सामुएलाचें दुसरें पुस्तक अध्याय 15 ओळ 30 आमी काडया 2 सामुएल चॅप्टर 15 वर्स 30 दावीद रडत जैतुनाच्या दोंगरार सोडलो पळया दावीद रडत खंय सोडलो जैतुनाच्या दोंगरार तो सोडलो ताणें आपलें माथें दंपल्लें आनी रित्या पांयांनी तो चलतलो पळया मोगाच्यान इतलो व्हडलो राय मोगाच्यान खंयच्या पांयान चलता तो रित्या पांयांनी चलता सगळे अधिकार आशिल्ले दावीदाक खुशी नातिल्ले मोगाच्यान ताच्या पुता तें जियेजे ताच्या पुता तें झुजाजे ना तोच म्हाका तालवारीन जिवीशी मारतलो म्हणून दावीदाक कळीत आशिल्लें दावीदाक झुजयत आशिल्लें ना तो कितें करता ताका जेरुसलेमाचो मोग आशिल्लो मोगाच्यान आनी आतां आमी झगडे कोण पडल्या खंडीत जेरुसलेमाचें नांव पाड जातलें म्हण तो चिंता आनी कितें करता जेरुसलेम सोडून रित्या पांयांनी तो येता मोगाच्यान आनी रित्या पांयांनी गेल्या उपरांत ताका एक तो शिमेय मेळ्ळो तो एकलो मेळटा शिमेय मेळ्ळ्या उपरांत तो पळय दावीदाच्या घराण्याच्याच कुटुंबाचो तो मेळटा आतां आमी विशयाक या आतां हो शिमेय कितें सांगता म्हण आमी पळया दावीदाक कसलीं उतरां उलयता खाले सांगता पळया 2 सामुएल चॅप्टर 16 वर्स 5 to 10 आमी काडया दावीद राय बाहुरीमाक पावलो तेदना आतां वचून दावीद खंय पावता आतां बाहुरीमाक पावलो तेदना साऊलाच्या घराण्याच्या वंशसो एक मनीस भायर आयलो साऊलाच्या घराण्याच्या वंशसो एक मनीस भायर आयलो
तो गेर असो पूत तो गेर असो पूत आणि ताचे नाव शिमेई आणि ताचे नाव शिमी तो शिरप गलीत भायर आयलो पळया कितें करन आयलो खंय तो शिराप घालीत भायर आयलो ताणे दाविदाचेर हाळे पळय ताणी दाविदाचेर आणि दावीद रायाच्या सर सेवकांचेर फातर उडयले पळया कितें उडयलें ताणें पातोर उडयलें मोगाच्यान पळय इतलो व्हडलो राय पातोर उडयलें सगळो लोक आणि सर सैनिक दाविदाच्या उजव्याक आणि दाव्याक आसले पळय ताचे सैनिकी आसात उजव्याक आसात ताचे आणि लोक कितें आसा पळय सैनीक ते सगळे दाविदाक जाय जाल्ले सगळे आसा मोगाच्यान पळय आपणाक अधिकार आसा म्हणून तो कितें करता तो कांय दाखयना जेजू पळय मोगाच्यान जेजू कितलो धाकलो हांगा हे सावळी जावन आसा जेजू पळय सगळो अधिकार आसलो जेजू कितें जालो की कितें दाखयलें की जेजून पदवी ना मोगाच्यान सैनीक आसा अधिकार आसा सगळें आसा पळय तो कितें करता शिमेईन शिरप घालून म्हळें खुनीघरा दुष्ट्या पयसर खुनीघरा दुष्टा पयसर सावलाच्या जाग्यार तूं राय जालोय पूण तुवें सावलाच्या घराण्यान वारयल्ल्या रक्ताचो अपराध सर्वस्परान तुज्या माथ्यार बेजसो केला आणि सर्वस्परान राज तुज्या पुता अब्सोलोमाच्या हातान घाला आता विघ्नान तूं सांपडलाय पळय कित्याक तूं एक खुनीगार तेन्ना जेरुयाच्या पुता अभिशायन रायाक म्हळें हो मेल्लो पेटो राया म्हज्या धनियाचेर कित्याक शिराप घालता पळय मोगाच्यान ताच्या धनियाचेर ताका उलयता आसतना सेवकाक मौन रावता गी बेजार जाता गी ना तितलो व्हडलो राय तितलो मोग करता दावीद तांचो त्या सेवकाक त्या दावीद रायाक पळय राग कोणाक येजय आसलो हांगा दाविदाक राग येजय आसलो वो मेल्लो पेटो कोण म्हणटा हांगा सेवक ताका म्हणटा कित्याक तो रागान खडखडला मोगाच्यान पळय आतां दाविदान ताका कंट्रोलार दवरला तेंच म्हळें हांवें हो राग आमी जायते फावटी आमच्या उलोवण्यांतच मोगाच्यान आमी एकदम राग आमकां सोडटा मेल्लो पेटो म्हाका तुवें मेल्लो पेटो म्हळें मेळिल्लें आनी धਰਨ आमी कितें करता खातांत खालें मेळ्ळें म्हाका तूं पेटो म्हणटाय गी म्हाका तूं पेटो म्हणटाय गी पाट्टी मुखार पळयना मोगाच्यान आतां कितें मेळ्ळें तातूंत धਰਨ आमी मारता मोगाच्यान मागीर आमी पश्चाताप पावता कितें हांवें केलें कांय ना बरी तशेंच घडटा मोगाच्यान पूण पळय हांगा दावीद कितलो बुदवंत देखून हांवें पयलीं सांगलें बुदवंत कितले दावीद बुदवंत काय वापरता पळय दाविदाक कळीत आसा अशें आमी करीत जाल्यार खंडीत हांव देवाच्या विरोध हांव येतलो म्हूण देखून साहित्य पेटी आमी ओडून सांगता आमी शांत दावीद शांत करता मोगाच्यान ओ रागान कितें जाला खडखडला आतां दाविदान म्हणे परमिशन दिला ते सोडटात गी दावीद कितलो बलिश्ट आसा कोण आसा दावीद असो हांवें सर्वेस्पोर देव आसा मोगाच्यान पळया दावीन ताका परमिशन दावीद कितें सांगता पळय दावीद मुखार बरें उतार सांगता दया करून म्हाका वचूंक दी हांव सोडना पेद्रो जेजू पेद्रो बरी न्ही जेजू मौन रावलो न्ही पेद्रोन कितें केलें एकल्याचें ताका कित्याक जेजू खंय करूंक आयिल्ल्या वेळार सोडना कोणी न्ही आमच्या दुनिया कितें करूंक आयल्यार आमी कितें करता मदें ताका हाड येता हांव मोगाच्यान प्रोटेक्शन दिता हांव हांगाय पळय वो म्हाका वचूंक दी म्हूण परमिशन विचारता आनी हांव ताची तकली कापून उडयता सोडलो जाल्यार तो तशेंच करता आसलो तेंच म्हळें तसंच करता आसलो तितलो रागान कडकडला तो पूण रायान जाप दिली जेरुयाच्या पुतानो मुझे तुमकां कित्याक पडून वचूंक जाय पळय रायाची जाप कितले शांत जाप दिता वळा मुझे तुका कितें पडून वचूंक जाय तो शिराप घालूं सर्वेस्परान ताका अशें सांगलां जावयेत पळय सर्वेस्परान ताका अशें सांगलां जावयेत दाविदाचेर शिराप घाल तर ताणें अशें कित्याक केलें म्हूण विचारूंक कोणाक हक्क आसा पळया कितलें बरें करून देव ताका जाणा हांव अशें केल्यार खंडीत देवा विरोध हांव येता देव कितें करून खोशी व्हरता ताचे खोशे प्रकार तो करून दी खाले करून देवा तुजी खोशी जावं कितें आमकां आमच्या जिवितांत घडटा देवाचे कुशे प्रकार घडटा मोगाच्यान पळया आतां आमी वाचया 13 कार्ड तातूंत 13 आनी 14 कार्ड दावीद आपल्या मनशा सवय रस्त्यार फुडें सरतना शिमेई ताच्या मुखल्यान दोंगराचे देगेन वेतलो आनी वेत आसतना ताचे शिराप घालतलो पळय वेत आसतना ते मौन ना कितें घालतलो तो शिराप घालतलो आनी फातर आनी माती उडयतलो पळय आनी कितें उडयतलो खंय तो फातर आनी माती उडयतलो दावीद आनी ताचे सवय आसलेले सर सैनीक तोखून जॉर्दना लागी पावले आनी थंय विशेव घेवंक रावले आनी कितें करूंक लागले ते विशेव घेवंक लागले मोगाच्यान पूण हांगा कोण बुदवंत जालो हांगा कोण शांत रावलो पळय परत आमी वाचता तीच वळ वडोळ मुणयो गेल्ले पळय आमी पयले स्टार्ट केल्ले मुणयो 29:11 काडया मुर्ख आपलो सगळो राग दाखयता तीच वळ वाच परत
Proverbs chapter 29 verse 11. मूर्ख आपलो सगळो राग दाखयता आं. पूण बुद्वंत मनीस तो शांत करता. पळया दावीद बुद्वंत जालो न्ही, बुद्वंत मनीस तो शांत तो करता. मोगाचें पळय आमी केदाळा बुद्वंत जाता. मोगाचें आमी केदाळा बुद्वंत जाता. दावीद हांगा बुद्वंत, दावीद बुद्वंत वयगी न्ही. पळया दावीद कसो बुद्वंत जालो म्हूण आमी पळया. Psalm 119 verse 99, कीर्तन 119 ओळ 9 आनी 9 आमी काडया. Psalm 119 verse 99 कितें सांगता पळया, दावीद कसो बुद्वंत जालो म्हणटा पळया. सगळे म्हज्या शिक्षकां प्रास हांव बुद्वंत जालो. पळया सगळ्या म्हज्या शिक्षका प्रास हांव कितें जालो, हांव बुद्वंत जालो. कित्याक हांव तुजे शिकवणेचो नियाळ करता. पळया मोगाचें हांव तुज्या शिकवणेचो नियाळ करता. तातूंत 97 ओळ वास. 97 तुज्या धर्मशास्त्राचो हांव कितलो मोग करता. पळया मोगाचें तुज्या धर्मशास्त्राचो कितलो मोग करता. दिसभर हांव तसो नियाळ करता. दिसभर हांव तसो नियाळ करता. मोगाचें पळया तो धर्मशास्त्राचो नियाळ करतलो, धर्मशास्त्राचो तो मोग करतलो. मोगाचें शिकवण तो कितें करतलो, नियाळ करतलो. सगळी शिकवणूच ताका कितें जावन आसलें, मार्गदर्शन जावन आसलें. सगळे देव ताका शिकयतलो. मोगाचें राग आयिल्ल्या वेळार कितें करी जाय, राग आयिल्ल्या वेळार कितें करूंक नजो. आज जेन्स मोगाचें म्हाका आनी तुका आमकां देवाचें उतार आमकां शिकयता. मोगाचें आमी कशें दावीद राया बरी मौन रावूंक जाय, कशें आमी बुद्वंत जायचें म्हूण देवाचें उतार आज आमकां शिकयता. तर हांवें आनी तुवें बुद्वंत जाय जाल्यार कितें करी जाय, मौन रावा जाय. देवाचें मौन रावा जाय आनी देवाच्या उतरांत आमी आसा जाय. मोगाचें देवाच्या उतरांत आमी हांवें आनी तुवें आसा जाय. देवाचें उतार आमी नियाळ करी जाय, देवाचें उतार आमी ध्यान करची जाय. वेळ मेळटना, संदर्भ मेळटना मात्र न्ही, वेळ मेळटना मात्र न्ही, वेळ कर्ण म्हणी आमी एक 15 मिनटां म्हणी एटलिस्ट आमी कितें दिवंक आसा, देवाचें उतार आमी वाचूंक आसा. मोगाचें वाचून काल अशें वाचचें ना, आतां धरचो न्ही बायबल, तें आमी कितें करूंक आसा, नियाळ आमी करूंक आसा. मोगाचें त्या वेळार आमी नियाळ करता आसतना देवाचें उतरां आमकां उडासाक येतात. मोगाचें एका खंयच्याय परिस्थितीन आमी पडल्या म्हूण चिंत्या, तक्षण देवाचें उतार आमकां तें उडासाक हाडटा. ह्या संदर्भात तुवें कितें करीत, पवित्र आत्मा तुका तें कितें करता, तें तुका जागयता गिना. आमी देवाच्या उतरांत आसल्यार वाचलेलीं उतरां म्हाका तुका उडास येता गिना, ती आमच्या काळजांत बाळगून दवरल्यार देवाचें उतार आमकां उडासाक येता. हळे देवाचें उतार उडासाक येनातलें, देवाचें उतार एकलो कोणी सांगल्यार वयने देवाच्या उतरांत आसा न्ही म्हणटा आसतना आमी देवाच्या उतरांत मोगाचें म्हजें आनी तुजें जिवीत, आमचें जिवीत आमी कितें करूंक आसा, बांदून आमी हाडूंक जाय. त्या वेळार मात्र आमी बुद्वंत जावंक शकता. मोगाचें त्या वेळार मात्र सुस्निकाय म्हणली आमकां येता, त्या वेळार सुस्निकाय शांत आमी रावूंक शकता. मोगाचें दावीद राय येता हांवें तुवें ही देख घेवंक आसा. तितलेंच न्ही, दावीद रायाचो एकलो वर्तो एकलो आसा आनी एकलो कोण, ताची देख आसा हांवें तुवें घेवंक. मोगाचें पळया जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो, देवाचो मोगाचो पूत, देवान ताच्या मोगाच्या पुताक ह्या संवसाराक धाडलो आमकां आमच्या सोडवणे खातीर न्ही, आमच्या सगळ्या मनशा कुळा खातीर सोडवण दिवच्या खातीर. देवाचें राज तो परगट करूंक आयिल्लो आनी सासनीक जिविता विशीं तो परगट करूंक आयिल्लो. मोगाचें पळया आनी तो परगट केल्ल्या वेळार मोगाचें देवाच्या राजा विशीं तो परगट करनच आसलो. मोगाचें आनी त्या वेळार तो परगट करन आसतना ताका कितें सकड आयकूंक मेळ्ळें, बरीं बरीं उतरां आयकूंक मेळ्ळें गे जेजूक. बरीं बरीं उतरां आयकूंक ताका मेळून आनी मोगाचें पळया कितें सकड आयकूंक मेळ्ळें. त्या वेळार जेजू कसो आसलो, ताची प्रतिक्रिया कशी आसली पळया जेजूची. आमी वाचया जेजू तावन दिल्लें शिक्षी, जेजू तावन आसा हांवें तुवें शिकोवंक आसा. जेजूची देख हांवें आनी तुवें घेवंक आसा. मोगाचें आमी काडया जॉन चॅप्टर 8 वर्स 51 to 52, जुवांवचें पुस्तक अध्याय 8 ओळ 51 to 52. सतस हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हजे उतार पाळटा तो केदींच मरण देखचो ना. जो देवानी ताका म्हळें, तुका देवसार लागला म्हूण आतां आमकां स्पश्ट जालें. पळया मगो इतलें बरें उतार जिविताचें, सासनीक जिविताचें उतार जेजू तांच्या लागीं उलयता. मगो इतलें बरें उतरां, मोलादीक उतरां मगो सदां काळ जियोवचें तें उतार देव जेजू ताच्या लागीं उलयत आसतना आतां ते कितें म्हणटात, आतां म्हाका कितें जालें, स्पश्ट जालें. कितें लागलां म्हणून, देवसार लागला म्हणून. आतां जेजूची जाप कशी दिता, जेजू राग करता कितें, तातूंच 49 ओळ वास. 49 जेजून जाप दिली, म्हाका देवसार लागोंक ना, हांव म्हज्या बापाक मान दिता. हांव म्हज्या बापाक मान दिता आनी तुमी म्हाका अपमान करतात. अपमान करतात. जेजून म्हळें गी म्हाका देवसार लागला तूं म्हणटाय, म्हळें गी ना. जेजू थंय शांत जालो. पळया आनी आमकां जायतें वाचूंक आसा. आमी वाचया जॉन 10:19-20 आमी काडया. पळया जेजू आनी की
जायते कडेन आमकां वाचूंक मेळटा जेजू विशयांत. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 19 to 10. ही उतरां आयकल्ल्या जुदेवामध्ये परत्यान थंड जाले. परत्यान थंड जाले म्हळ्यार वाद विवाद करूंक उठले, वाद उठलो तांचो. तांचे मदले सबार ताका देवसार लागला, ताची मोत फिरवल्या. ताची मोत फिरवल्या म्हळ्यार तो पिसो जाला. म्हळ्यार आमकां कोणी पिसो म्हळ्यार आमी कितें म्हणटा, म्हाका पिसो म्हणय गी म्हणून आमी कितें म्हणटा, हांगा तेंच म्हणटा ताची मोत फिरवल्या. ताका कित्याक तुमी कान दितात अशें म्हणाले. पळया ताका कित्याक तुमी कान दितात, ताची मोत फिरवाल्या. पळया मोगाचें जेजूक आई मेळूंक, जेजूक आयकूंक मेळिल्लीं उतरां. पळया मोगाचें जेजू हांगा रागार जालो गी ना. पळया आनी कितें जेजूक आयकूंक मेळटा, एका मोन्याक जेजू बरें करता आनी बरें केल्ल्या जेजूक कितें आयकूंक मेळटा म्हण आमी पळया. मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 32 to 34 आमी काडया. मत्तेवाचो शुभ वर्तमान अध्याय 9 ओळ 30 आणि 2, 30 आणि 4. जेजू आनी ताचे शिस भायर सरतना थोडे जण देवसार लागल्या एक मोन्याक ताचे सरशी हाडून देवसार लागल्या एका मोन्याक जेजू सरशी हाडून जेजू सरशी हाडून आयले. देवसाराक ताणें धांवडयतच मोनो उलोवंक लागलो. लोक सगळो विस्मीत जावन म्हणलो, इस्रायलांत असलें केन्नाय पळोवंक मेळ्ळें ना. पळया इस्रायलांत असलें केन्नाय पळोवंक मेळ्ळें. इतलें बरें काम केलें जेजून पळया काम पळोवंक मेळ्ळें ना. फारिसेव कशे दाब दितात पळया. पूण फारिसेव म्हणूंक लागले, देवसाराच्या मुखेल्याच्या बळान तो देवसार धांवडयता. पळया मोगाचें देवसाराच्या मुखेल्याच्या बळान कितें करता काय तो देवसार धांवडयता. जेजू तशें करतालो गी ना. कित्याक सगळो अधिकार जेजूक कोणें दिल्लो, बापान ताका दिल्लो मोगाचें. सर्गार आनी पृथ्वीर आनी पाताळाचेर कोणाक अधिकार आसा, जेजूक अधिकार आसा मोगाचें. देवसाराच्या अधिकार न्ही, देवाचो अधिकार जेजू थंय आसलो. देवान ताका अधिकार दिल्लो देवसार. पूण फारिसेव म्हणूंक लागले, देवसाराच्या मुखेल्याच्या बळान तो देवसार धांवडयता. पळया मोगाचें जेजू थंय रागार जालो गी जेजू थंय रागार जावना. पळया आनी पळया आनी कितें आयकूंक मेळटा जेजूक. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 18 to 19 आमी काडया. मत्तेवाचो शुभ वर्तमान अध्याय 11 ओळ 18 to 19. जुवांव खाण पिवन नासतना आयलो. पळया जुवांव स्नान जाता जुवांव जेजूच सांगता ही साक्ष जेजू दिता. आतां जुवांव खाण पिवन नासतना आयलो. जुवांवचें खाण कितें जावन आसलें, देंपे आनी राणमो. आनी तो कितें न्हेसतालो, तो सांबड्याचो न्हेसतालो आनी खऱ्या लोवेचें मुस्तायकी तो न्हेसतालो. आतां जेजू पळया देवसार आनी लोक ताका देवसार लागला म्हणलो. मनशापूत आयला. पळया आतां जेजू सांगता, जेजू कितें सांगता, जेजू मनशापूत आयला, खाता आनी पियेता आनी लोक पळया एक पोटारी आनी पिवणो, सुंकाकार असो आनी पत्की असो इश्ट. पळया मोगाचें पोटारी आनी कितें गई पिवणो. पोटारी म्हळ्यार कळ्ळें. पोटारी म्हळ्यार कावगो. जेजूक कावंक फुरसत ना, जेवंक फुरसत नासलें म्हणटा देवाचें उतर न्ही. आमी जायते कडेन वाचला गी ना, जेजूक जेवंक फुरसत ना. जेजूचें खाण कितें जावन आसलें, बापाची कुशी करचें काम. हांगा तो कावगो आनी पिवगो खंय. पळया मोगाचें जेजू कशें जायत न्ही. असलीं पुरां उतरां आयकात आमी केदाळे आमचें थंय बरेंच आमी आसल्या वेळार आमी बरेंच करता आसतना लोक आमकां कितें एक वायट सांगिल्ल्या वेळार आमकां दूख भोगता गी ना. भोगता मग वायट केल्यार आमकां व्हडणी आमी कळटा, वय आमी वायट तशें करना, आमी करूं जो आसलें कांय करूं नासलें आमकां कितें उलयल्या वेळार आमी सोडटां गी. आतां देवाची वळख जाल्या उपरांत आमी इल्लें सोंसणीक आसा. पयलें पुरा सोंसणीक कांय म्हणलीच नासली, ताणें एक दिल्यार आमी चार दिवचे आसले. आतां ती सोंसणीकाय म्हाकाय ती देवान दिल्या मोगाचें. म्हजोय राग उणो केला. एका काळार हांवें तशेंच आसलो खंय गेल्ल्या वेळार मस्तपटी लढाई केल्ली आसा मोगाचें. तो एका काळार एका येताना वॉचमॅनाच्या वरवीं म्हाका ताका लढाई जाली. हांव लिफ्ट दामोवंक आसतना शिदा गेलो, म्हाका तें दामोवंक उडासना, तो ओपन आसताले डोर. तो आयलो वयर येवन झगडे करून म्हाकाय सुरू जालें, झगडे ताकाय सुरू जालें. आतां न्ही 6 वर्सां आतां पयलें म्हाकाय राग आयलो आनी आयलो तो धनी आयलो, तो ओनरूच आयलो. मागीर तो येना, आमी दोगी जाण झगडून पडटा. ताणें मागीर कितें केलें, समाधान खाण गेलें ताणें. मागीर आमी शांत जालो, हांवें गेलो. तशें पळया मोगाचें हें आतां पळया आतां तशें करता गे आमी ना. आतां खंय गेल्यार खाली सांगल्यार वॉचमॅन जावं दी, सेक्युरिटी जावं दी, कोणीय सांगली ताका आमी खाल जाता. ताणें सांगिल्लें थंय धर, थंय वच दवर, थंय रावय. पयलें परत तशें ना, हांगाच रावयता तशें ना. कोणा मुखार हांवें तुवें कितें जावंक आसा
खालतें जावंक आसा मोगाचें त्या वेळा आमकां आमी गर्वान भरल्या तें गर्व आमी राग भरल्या तें जावचें झगडींच मोगाचें आनी सगळें आमचें हेंच तुटता कितें तुटता संबंद तुटता सगळें तुटता आमी सगळें मागीर नास जाता आमचें जिवीत आमकां आमच्या जिविताक आमी उजो लायता आतां खंय गेले आमी मनशापूत आयला खाता आनी पियेता आनी लोक पळया एक पोटारी आनी पिवणो सुंकागर असो आनी पातकी असो इश्ट म्हणटा पळया ताका कितें म्हणटा काय सुंकागार आनी पातक्यांचो इश्ट म्हणटा मोगाचें न्हू पळया पातक्या सांगात जेजू जेवतलो तो पातकी म्हणून जेजू कितें करनातलो तिरस्कार करनातलो मोगाचें न्हू सुंकागार कोणा सांगाता गेल्लो जाकेवाच्या घरा तो गेलो गी ना तो गेला मोगाचें न्हू पूण पळया जेजूक पाताक लागलें गे तें ना जेजूक लागून ना मोगाचें न्हू थंय जेवणाक तो गेल्या रे जाकेवा थंय गेल्या रे कितें जावना पळया आनी कितें आमकां जेजू आयकूंक मेळटा आतां शिपाई पळया मोगाचें न्हू जेजूक मरणाक आपोवन व्हरतात न्ही आतां मरणाची शिक्षा जेजूक दिता आनी मरणाची शिक्षा दिवच्या पयलें जेजूचीं केळकुळां जाता जेजूक निंदा जाता त्या वेळार जेजूक कितें आयकूंक मेळटा पळया आमी मार्क चॅप्टर 15 वर्स 16 to 20 मार्क कसो शुभ वर्तमान आदे 15 ओळ 16 to 20 आमी काडया तवळ शिपायांनी जेजूक राजांगणा भितर व्हरून ताच्या भोंवतणी आपलो पंगड एकठांय केलो ताच्या भोंवतणी आपलो पंगड एकठांय केलो उपरांत एक रक्तांबर वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताचेर घालो उपरांत ते नामांकन म्हणूंक लागले नामान तुका जुदेवांच्या राया आनी नळान ताच्या मस्तकार मारतले पळया मोगाचें नळान म्हळ्यार बेतान ताच्या मस्तकार मारतले ताचेर थिंपी उडयतले आनी दिंबियो मोडून ताका नमस्कार करतले पळया मोगाचें कितें सकड अवमान जालो गे ना जेजू पूण जेजूतान कितें आयलें गे रिस्पॉन्स ना जेजू इतलो अपमान जालो जाल्यार जेजूची इतलीं खेळकुळां जाल्यार इतली निंदा जाल्यार जेजू कितें उलयलो गे जेजू कांय रागर जावना मोगाचें जेजू शांत जालो जेजू सोंसणीक जालो जेजू मौन जालो जेजू खालतो जालो मोगाचें तोंडांतल्यान ताचें उतार कितें म्हणी आयलें गे ना इजाया सांगता न्ही कठीण निष्ठुरायेन ताका चलयलो एकच एक उतार ताणें उलोवं ना म्हणटा पळया इजाया सांगता जेजू विशयान पळया इजाया चॅप्टर 53 वर्स 7 इजाया अध्याय 50 आनी 3 ओळ 7 आमी काडया ताका निष्ठुरायेन चलयलो पळय ताका निष्ठुरायेन चलयलो तरी तो कालतो जालो ताणें आपलें तोंड उगडलें ना मारूंक व्हरतात तसले शेळये परी लोवत आसतल्या मुखार वो घुसरवतल्या बकऱ्या बरी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना पळया ताणें आपलें तोंड उगडलें ना असलीं कसलीं उतरां आयकूंक म्हणल्यार आमी आयकलें न्ही जेजूक कसलीं सकड उतरां जेजूक आयकूंक मेळ्ळीं मोगाचें न्हू देखून आज ह्या नव्या वर्सांत हांव मोगाचें न्हू आज हांवें आनी तुवें जेजूची देख घेवंक आसा कोणाची देख जेजूची देख घेवंक आसा मोगाचें न्हू इतलीं उतरां आयकूंक मेळ्ळ्यार जेजू मौन जालो शांत जालो मोगाचें न्हू कशें दावीद राय पळया शिमे ते सपरी दावीद राय शिमे ताका शिराप घालतालो शिराप घाल्यार दावीद राय मौन जालो गी ना मौन जालो मोगाचें न्हू जर तर उसांबोळ चल्ले जाल्यार न्ही आतां उसांबोळ जाल्यार कितें जाता आतां पळया आतां सांगचें जाल्यार आमकां आतां म्हाकाच धरता आतां म्हाका हांव धरता आतां कोणी म्हण एकलो म्हजेर रागार जालो आतां रागार जावन म्हजेर रागार जालो म्हण चिंत्या रागार जाल्ल्या कुडले ताणें म्हाका ताच्या रागान कसलीं कसलीं उतरां ताणें म्हाका उलयली तो उलयलो म्हज्या लागीं तो उलयलो म्हाका दूख भोगता ते कसलीं उतरां आयकतना म्हाका दूख भोगता तर तो रागार जालो म्हूण हांवेंय तशें उलयल्यार कितें जाता तें झगड्याक आमी कारण दिता मोगाचें न्हू तो खाली उलयलो कितें उलयलो जावं पुरो पूण तेच बरी ताच्या बरी हांवेंय तशें तसलीं उतरां ताच्या की वस्ट उतरां उलयल्यार कितें जाता तें उसांबोळ जाता गे ना राग झगडी जाता मोगाचें न्हू झगड्याक आमी कारण दिता मोगाचें न्हू त्याच टायमार मोगाचें न्हू हांवें ताका बरी जाप दिल्यार खाली उलोवन दितो पूण म्हजी जाप ताका सोंसणिकायची जाप ताका मेळ्ळ्यार ताचो राग निवता गी ना ताचो राग थंड जाता गी ना तो हांव बुडपुजी बुडपुजी म्हळ्यार कितें जालें तें झगडी जाली ताच्या बदलाक हांवें मोवाळाय काणगून मोवाळायेचीं उतरां ह्या सोंसणिकायची उतरां उलयल्यार ताका ताचो तो कूल जाता गी ना तोय कूल जाता मोगाचें देवाचे उतारी तेंच सांगता पळया आमी कसले पळय आज देवाच्या उतरां शिकोवंक आसा म्हणयो अध्याय 15 ओळ 1 प्रोवर्ब्स चॅप्टर 15 वर्स 1 आमी काडया म्हणयो अध्याय 15 ओळ 1 पळया देवाचे उतार कितें सांगता पळया मोवाळ जाप राग निवळयता मोवाळ जाप राग कितें करता निवळयता मोगाचें आमी मोवाळें ताच्या कडेन सांगलें तो रागार आसतना आमी रागार जावचें न्ही बायल गोवाचेर रागार आसतना गोवान रागार जावचें न्ही बायल रागार आसतना घोव रागार आसतना बायलेन
एकल्यान म्हणे कोणी कितें करूंक आसा शांत जावंक आसा देखून मोवाळ्याची जाप राग निवळयता पूण कठीण जाप राग सळयता. कठीण जाप राग साळयता न्ही कितें करता साळयता मोगाचे न्हू राग आयिल्ल्या वेळार आमकां कितें जाता राग साळयल्यार कितें जाता दूद साळल्यार कितें जाता दूद साळल्यार कितें जाता कितें सांगा न्ही दूद साळ तुमकां कोत्ता बायल तुमकां कोत्ता तुमी सांगा बायल दूद साळल्यार कितें जाता लोणी करूं ना गे तुमी मागीर दुदांत आमकां लोणी मेळटा कितें मेळटा तें आमी करता लोणी करता न्ही तांतूं न्ही वय गे न्ही हांव सुक दही गे म्हाका लोणी कित्याक देवाचें उतर सांगता पळय हांव न्ही म्हाका पळया हांव देवाचें उतर कितें आसता तें मात मागीर म्हाका गोत्तू ना देवाचें उतर कितें सांगता पळया दूद साळल्यार कितें जाता आतां पळया आतां नाक पिळ्ळ्यार कितें जाता सांगा न्ही नाक पिळ्ळ्यार कितें जाता पळया जायत ताची जाप ना पळया देवाचें उतरां म्हाका आमी पळया आमी हर एक जापी देवाचें उतरां कितें दुबाव आसल्यार इसार म्हणजे देवाचें उतारच जायते देवाचें उतार कितें सांगता तुमी सांगलें न्ही दूद साळल्यार कितें जाता म्हूण पळया आमी म्हणयो आदे 30:33 प्रोवर्ब्स 30:33 कितें सांगता पळया म्हणयो आदे 30 ओल्ड 30 आनी 3 काडया कितें सांगता पळया दूद साळल्यार लोणी येता. काल येता गे कोणाचें उतार हें देवाचें हें देवाचें म्हजें उतार न्ही मागीर म्हाका दुरसां नाका देवाचें उतार दूद साळल्यार लोणी येता नाक पिळ्ळ्यार रगत येता. नाक पिळ्ळ्यार आमी कितें सांगलें एवढं पळया हांव सांगिना देवाचें उतार नाक पिळ्ळ्या थोडे पटी न्ही थोडे पटी म्हाका थोडे पटी थोडी जोर शेळ आनी परत जाल्यार ते हे शेळ येता वय पूण उपरांत कितें जाता ती पिळ्ळ मागीर रगत येवन येता तें खंडीत वय देवाचें उतार सत नाक पिळ्ळ्यार रगत येता. आतां पळया राग साळयल्यार कितें जाता राग सळयल्यार झगडी उपजाता. राग साळयल्यार कितें जाता झगडी उपजाता त्यो मोगाचें न्हू देखून आमी राग साळोवंक वयचें न्हय उज्याक चिमणें तेल घालचें न्हय उज्याक चिमणें तेल घाल्यार कितें जाता उजो चड जाता पेट्टा की ना देखून चिमणें तेल घालच्या बदला कितें घालीचें उदक घालीचें उदक घाल्यार कितें जाता तेच बरी राग साळयल्यार कितें जाता झगडी उपजातात तेच उदक घाल्यार खंयचें उदक खंयचें उदक मोग म्हणलें उदक सोंसणीकाय म्हणलें उदक मौन म्हणलें उदक या तिनांत खंयचें उदक घाल्यार पुरो शांत जाता की ना कूल जाता की ना जाता मोगाचें न्हू तेंचो मोवाळाय ती जाप आतां सांगलें न्ही मोवाळायची जाप राग निवाळयता म्हूण सांगलें देखून मोवाळाय आमी सांगलें न्ही त्या दाळे राग न्यूज संदर्भ आसा की ना देखूनच म्हणटा एकदम रागार तूं जायनाका म्हणटा उपदेशक पळया आमी काडया उपदेशक अध्याय 7 ओळ 9 उपदेशक अध्याय 7 ओळ 9 काडया एकदम रागार जायनाका कित्याक मूर्खांचे काळीज रागाचो निवास. मूर्खाचो काळीज रागाचो निवास मोगाचें न्हू रागा वरवींच सगळीं झगडीं उपजोवची झगडी उपजाता घरां कुटुंबा मदें पत्नी मदें बायले मदें घोवा मदें सगळीं झगडतली बायल आसल्यार कितें जाता आले झगडतली बायल आसल्यार देवाचें उतार सांगता गोवान खंय वचून रावाजे खंय गोठ्यांत पळया झगडतली बायल आसल्यार खंय वचून रावाचें पळया बरो जागो सांगला आमकां रावंक पळया आमी वाचया म्हणयो अध्याय 25 ओळ 20 आनी 4 प्रोवर्ब्स चॅप्टर 25 वर्स 24 आमी काडया झगडतले बायले सोवे घरांत जिवोवचे प्रास झगडतले बायले सोवे घरांत जिवोवचे प्रास माळयेचे एका कोनशार रावचें बरें. माळयेच्या खंय रावचें बरें माळयेच्या कोनशार रावचें बरें म्हणटा हांव सांगिना मगो देवाचें उतर देखून हांवें फस्ट सांगलें आतां रागाचो संदेश काडून म्हाका म्हजे रागार जायनाका तूं म्हूण ताणें सांग हांवें सांगूं ना आतां तेंय तुमकां रावूंक खुशी ना जाल्यार आनी एक जागो सांगता पळया प्रोवर्ब्स चॅप्टर 21:19 आमी या म्हणयो अध्याय 20 आनी 1 ओळ 19 आमी काडया प्रोवर्ब्स चॅप्टर 21:19 झगडतले आनी चिडतले बायले सोवे जिवोवचे प्रास झगडतले आनी चिडतले बायले जिवोवचे प्रास अरण्यांत वस्ती करचें बरें. तो जागो सूट जायना जाल्यार सीधा खंय येचें बरें आरण्याक येचें बरें म्हणटा मोगाचें न्हू देवाचें उतार देखूनच आनी एक कडेन आमकां झगडते आमकां रावूंक जायना आनी एक सांगता देवाचें उतार प्रोवर्ब्स 27 आनी 15 आमी काडया तें कितें सांगता पळया प्रोवर्ब्स 27 म्हणयो अध्याय 20 आनी 7 ओळ 15 पावशिल्ल्या दिसांनी पवता तें पाकें आनी झगडें करतली बायल एकच जिन्साची. कितें खंय पावशिल्ल्या दिसांनी पवता तें पाकें
देखून म्हज्या मिसा जाग्यार थोडे पुटी सांगचे कळ्ळें म्हाका देखून हांवें कितें देखून म्हाका न्हू हें आसा बळे कित्याक म्हळ्यार पावशेलें जर कितें जाता पोवता आमी हांगा सामा करूंक गेल्यार परतून थंय पोवता हांगा जाल्यार थंय इल्ली लढा इल्लो कूल परतून लढा स्टार्ट ना झगडनंत आसा जे म्हणटा देखूनच आमी सांगलें न्ही खंय वचून रावा जे आतां थंय वचून रावचें नाका आमी कितें करया आमी सोंसणीक जावया तितलेंच पुरो आमी कितें करया आमी सोंसणीक जावया आमी शांत जावया मोगाचें न्हू देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता मोगाचें न्हू तर दादल्यांनी कितें करीत खंय राग जडी करनासतना पळय तिमोथी सांगता आतां आमी सांगता दादल्या आनी कितें करूंक आसा दादल्यान तिमोथीचें पयलें पुस्तक अध्याय 2:8 आमी काडया 1 तिमोथी चॅप्टर 2:8 हर एक सुवातेर दादल्यांनी राग झगडे पयस कर आपले नितळ हात मागण्याक उबारी जाय म्हूण म्हजी अपेक्षा पळया मोगाचें आज देवाचे उतार आमकां सांगता दादल्याक मोगाचें प्रत्येक तरान दादल्याक आज राग सडाव तूं येवचो कोणाक मोगाचें कुटुंबांत आज शांती ना समाधान ना संतोष ना थोडे पटी बापयक थोडीं भुरगीं बापय येता म्हणटा आसतना खंती नासतना कित्याक वो बापय येता गे म्हूण एक तराचें भिरांत भे बापय आयिल्लें कुडलें कितें करता हांवें एक कडेन आयकल्लें पळया एक इश्टीन येवन ताच्या इश्टीने कडेन सांगता तुका तुजो पेटो तुका लायक गे तुका तुजो नवरो तुका सड्ड मोग करताय तुज्या पेट्याचो तूं मोग करताय गे या तुज्या नवऱ्याचो तूं सड्ड मोग करताय गे म्हणून एक ताची इश्टीन शेजारणी कडेन ताच्या कडेन उलयता मोगाचें आनी ती कितें सांगता हांव म्हज्या पेट्याचो सोड मोग करता म्हणटा कित्याक पेट्याचो मोग करताय पेटो भायर घोंगता आनी ताका पेट्याक भितर हाडल्या वेळार तो शांत आसता मागीर वो नवरो कितें करता भितर घोंगता भायर शांत आसता म्हणटा देखून कोणाचो मोग करता गे तें पेट्याक भितर आपूण हाडलें कुडलें ताजें बोंगचें थंय रावता भितर कितें जाता तो शांत आसता देखून ताका बायलाच्या किसड गोवाच्या किसड पेट्याक ती सोड मोग करता म्हणटा देखून बोबू हांवें आनी तुवें मारूंक ना देवाचो सेवाक बोब मारिना म्हणटा देवाचे उतार इजाई आमकां सांगता देवाचो सेवाक बोब मारिना खंय तो देवाचो देखूनच पावलूय सांगता मोगाचें देवाच्या सोम्याच्या सेवाकांनी झगडले जाय नजो म्हणटा मोगाचें देखून राग कितले मारेकार जावन आसा म्हळ्यार प्रत्येक तरान देवाच्या नितीवंतपणाक तो हाड येता मोगाचें देवान ताच्या पुता मुखांतर आमकां नितीवंतपण जोड दिलां तें आमच्या रागावरूय हा जाव आनी तो वगडयता जाल्यार आनी परत क्रिस्त येवचो ना येता गी ना मोगाचें देखून निमाणी एक वळ वाचया देखून आमी रागाक पातकाक वडचें न्ही पळय आतां आमी रागार जालें जाल्यार कितें जाता आज रागाचो निवास कितें खंय आमी वाचलें एकदम रागार जायनाका कित्याक मुर्खाचें काळीज रागाचो निवास म्हणटा देखून जर तर आज म्हज्या तुज्या काळजांत राग आसा जाल्यार हांव आनी तूं कोण तुमी सांगलें हांव सांगता म्हाका हांव राग आसता कितें जावन आसा मूर्ख म्हणटा मोगाचें देखूनच मूर्ख तें आसा जाल्यार आमी कितें जाता आमी तसलो राग म्हजें तें आसा जाल्यार आमी पातका गेडेन दिता गे ना आमी पातकाक ओडटा गे ना तो राग आमकां तसलो राग आसा जाल्यार आमकां पातकाक ओडटा मोगाचें देखूनच सांग पावलो एफेसकारांक बरोवन सांगता मोगाचें पळया कितें म्हूण सांगता एफिशियन चॅप्टर 4:26 एफेसकारांक बरोवन अध्याय 4:20 आनी 6 आमी काडया तुमकां राग येवचो आसा पळया तुमकां राग येवचो आसा रागान तुमकां पातकाक ओडचें नाका पळया रागान तुमकां पातकाक ओडचें नाका मोगाचें रागान तुमकां पातकाक ओडचें नाका कठीण राग तो आमकां पातकाक घालता आमकां राग निती सो मोगाचें आतां रागच आमी करूं नजो म्हण न्ही आतां आमची भुरगीं सुकोवन पडलेल्या वेळार आमकां राग येता गे ना येता मोगाचें कित्याक सारक्या वाटे काडच्या खातीर आमच्या भुरग्यांक आमी वाट दाखयता ताचें नीत दाखयता सत आमी त्या भुरग्यांक दाखोवंक आसा मोगाचें देखून रागार जावन नजो म्हण खाली सूख केल्या वेळ भुरग्यांक सोडचें गे ना आमी कितें देवाचें उतर सांगता बेतान तूं ताका मारशी जाल्यार तो मोरचो ना पाताळाक वचोत तूं बचाव करतलो म्हणटा देवाचें उतार मोगाचें देखूनच एक लास्ट निमाणी ओळ वाचया किर्तनगार म्हणटा पळया किर्तन अध्याय 4:4 आमी काडया किर्तन अध्याय 4:4 पाताक करीन अशें सत्राय घेया काटेर आड पडून नियाळ करा आनी शांत रवा पळया पाताक करीन अशें सत्राय घेया आनी काटेर आड पडून नियाळ करा देखून आनी एक काडया कोलोस्से 3:8 काडया तें कितें काडटा आमी कितें पयस करीत जे खंय कोलोस्से 3:8 निमाणे एक ओळ काडया कोलोस्सेकारांक बरयल्या पत्रान अध्याय 3:8 पूण आतां राग क्रोध खरी मोस्त निश्कुचार आनी गाळी सवय हे सगळें तुमी पयस करा हे सगळें आमी कितें करूंक आसा
रक्तामासा संबंध तो राग मोगाचें आज आमी पयस करूंक देवाचें उतार उलो दिता देखून ह्या 9व्या वर्सा आमी मॅट काडलां आनी काडिल्ले मॅट आमी एक निर्धार काडून घेया आज राग म्हजो इल्लो उणो करूंक हांव प्रयत्न करतां आनी जर तर असलो निर्धार काडून आज हांव आनी तुजी येता जाल्यार खंडीत मोगाचें आमचें कुटुंब बाळटलें आमच्या कुटुंबांत थूट येवचें ना आमच्या कुटुंबांत फूट येवचें ना मोगाचें मोग शांती समाधान खंडीत तें वाडटलें एस करूंक समी जेजू क्रिस्त आमकां कृपा दिवन मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.